ओके, नो इश्यू, नो इश्यूज. मम्मी तुजी? या येस. तुझी मम्मी इंग्लिशीन कित्याक उलोवन गेली गो? कोंकणी कळटा? डू यू नो कोंकणी? ಏನ್ ಮಾಡ್ದೆ कोंकणीಯಲ್ಲಿ? आपको कोंकणी आता है? या हिंदी कळटा? बाई तू खंय रावता? या रावता खंय? रावता खंय? नो. नो ओके सर, तुका जत येता म्हणपाक? हय न्ही, नेटान जावन या. ताळयो तुमच्यो जावपाक जाय. म्हण. या बर रावया मा बेटे रे रावया मासा बेटे रे रावया मासा बेटे रे रावया मासा बेटे रे. एकदा जोरान ताळयो जावन त्याच्या खातीर. खूप सुंदर. जाऊया माळशेच्या भेटे रे. खरेंच खूप सुंदर तुवें म्हटलां. तुजें नांव कितें? नायशा नायशा. नायशा कितें? कामत नायशा कामत. एकदा जोरान ताळयो जावनी नायशा खातीर. सुंदर म्हटलं ताणी. तुमकां तांच्यांनी म्हटलेलें जाय लोकांनी? येस. या ओके तांचे कडल्यान म्हणे तू सायडीक अशें सायडीक यो सायडीक अशेंच राव. भाटकान ती आमची. ओके तुजें नांव कितें? आनीक कोण आसा रे? आनीक कोण आसा? ओके तुजें नांव कितें? दक्ष दक्ष कितें रे? कुंकलकर दक्ष कुंकळकार. आणि तू खंय रावता? कुडका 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 लागीं आहा मरे. ओके तुजो आवडटो ग्रूप खंयचो रे? पंगड खंयचो? बाबरेश्वर बाबरेश्वर. आवडटा तुका कित्याक? वाजप बरें जाता आनी म्हणप पळय वाजप बरें जाता आनी म्हणपूय. ओके खंयची तुका जत येता? तेंचीच जत आवडटा आसतली तुका. खंयची ती? मायन केला मुगा गाठी ओके जोरान जावनी एकदा. ओके ताका जर हेल्प जाय जाल्यार मागीर तुमी हेल्प करा. ओके रेडी? म्हणटा मरे. चलो रेडी. मायन केल्या मुगा गाठी जावय मागता शाकोती मायन केल्या मुगा गाठी जावय मागता शाकोती मिवणी मळटा पीठ मेळा वाचता चपाटी मिवणी मळटा पीठ मेळा वाचता चपाटी. अरे वा एकदा सुंदर म्हटले. ओके येता तुमकां ती? त्याच्या बरोबर यो वयर वयर. त्याच्या बरोबर म्हणया एकदा. ओके तू तांकां सांग. म्हणटले का विचार तांकां पयलीं? तुम्ही म्हणटली ओके रेडी रेडी 1 2 3 सगळे म्हणा चला. मायन केल्या मुगा गाठी जावय मागता शाकोती मायन केल्या मुगा गाठी जावय मागता शाकोती मिवणी मळटा पीठ मेवणा वाचता चपाटी मिवणी मळटा पीठ मेवणा वाचता चपाटी. क्या बात. एकदा जोरान ताळयो जावनी ताच्या खातीर. ओके आनी एकटो भुरगो आसा. तुमचें नांव कितें बाबा? नांव कितें? कवीश कवीश. खंय रावता तूं? फोण्या फोण्या रावता. हय. आनी तूं शिगम्याक बीन गेल्लो? हय तुका जत येता म्हणपाक? कोणें शिकयली? डॅडान डॅडान शिकयली. डॅडा कितें करता? शिगमा म्हणटा. शिगमो म्हणटा. कर डॅडा रे. खंयच्या ग्रुपाक म्हणटा खबर आसा? खंयच्या? फोण्याच्या. आनी एक येयला. वा वालर हा वालर. इतले सगळे सुंदर भुरगे पळोवन बरें दिसता मातशें. हय बरें तूं जत म्हणटा मरे. रेडी? खंयची म्हणटा? सोप्या आजी तू अरे वा एकदा जोरान जावनी ताळयो ताच्या खातीर. म्हाजी फेवरेट आसा ही. ओके चलो रेडी. सोप्या वयले आजी तू कितें पळयता भावे नातवा शिगमा पळयता सोप्या वयले आजी तू कितें पळयता भावे नातवा शिगमा पळयता सोप्या वयले आजी तू कितें पळयता भावे नातवा शिगमा पळयता सोप्या. थँक्यू थँक्यू. एकदा जोरान ताळयो जावनी ताच्या खातीर. ओके म्हाका दिसता सगळ्यांक आवडटा आसतली. ओके म्हणया एकदा. तुमी म्हणा सगळे जाण. ओके आं ओके चलता. आं ओके ताजी पयलीं घेवया. बाई तुजें नांव? स्वरीत सॉरी तूं खंयच्या ग्रुपाक रे? मारुद्र एक सन मारुद्र एक संग. बरो कॉस्ट्यूम घातला मरे. आवडटा? हय कोणाचो कॉस्ट्यूम यो? काश्टेकार शंभू काश्टेकार शंभू. आवडटा तुका? हय ओके काश्टेकार शंभूच. आनी तेजीच जत तुमकां आयकपाक मेळटली. ए वाव
बाई पुरो हा ओके ओके म्हणटा मरे ओके चल रेडी ए अजय काष्टेकार शंभू येता गे हे राज्य कोडी दोला आवाज कानार पडटा मेळ पावच्या पयलो दारानाजी दिवली पेटयता राज्य कोडी दोला आवाज कानार पडटा मेळ पावच्या पयलो दारानाजी दिवली पेटयता दिवली पेटोर येवन बसल्या सोप्याराजी वाट पळयता साजी आमच्या रमटा मेळाची पायावर सोडून मिरयो जा आजी माझी येवन बसल्या सोप्यार पायावर सोडून मिरयो हजार आजी माझी येऊन बसल्या सोप्यार सांग रे बाबा शंभू काशेन दिसता कसो नाचता कसो आधी गायता कसो आगे जाणटेले सोप्यार भोवसद कितें तूं पळयता हा कास्ती मारून माझो ना तू हो पळ गांच्या कटर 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 वाजयता हे अरे सोप्या वेले अजय तू कितें पळयता बारे नातवा शिगमो पळयता अरे सोप्या वेले अजय तू कितें पळयता बारे नातवा शिगमो पळयता शाबाश या गजोत्या काजी दिया काढो घेऊन आम्ही मुठ्ठे बुदूया या गजोत्या काजी दिया काढो घेऊन आम्ही मुठ्ठे पुनूया थँक्यू तुका वाल खरं तुका मातसो ट्रेलर दाखव बाई करता रा येता येता ओके तू जत म्हणटा मरे भाई फटाफट जत म्हणटा हय ओके चलो तुझें नांव कितें शारव शाईश गाड ओके म्हणटा मरे रेडी म्हण इल्लीशी म्हण हा श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय दामोदर देवाचे घेऊन नाव शिगम्याचो खेळ खेळटा वडगावचो गाव दामोदर देवाचे घेऊन नाव शिगम्याचो खेळ खेळटा वडगावचो गाव दामोदर देवाचे घेऊन नाव शिगम्याचो खेळ खेळटा वडगावचो गाव दामोदर देवाचे घेऊन नाव शिगम्याचो खेळ खेळटा वडगावचो गाव अंजनीच्या सुता तुला रामाचा वरदान एक खाने बोला बोला जय जय हनुमान वसय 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 भले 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 शबय पिट्ट पिट्ट तांदळे रामेश्वरा फुलांचा रथ केला चंद्रेश्वरा पिट्ट पिट्ट तांदळे रामेश्वरा फुलांचा रथ केला चंद्रेश्वरा आम्ही कट्या पेल्यानं रुमाड पिकला रुमाड ग बोकड सौकला सौकला आम्ही कट्या पेल्यानं सौकला थँक्यू थँक्यू खरेंच बाय फटाफट ओके येता न्ही जत येता हो मरे अरे बाय ओके म्हणटा फटाफट म्हण चल भाई सुरू करूया ओके घे म्हण तुझें नाव कितें पहल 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 ओके रेडी म्हणटा म्हण ना मायक हांव धरता आतां पुरो सुवाना रताव बसला देवा मंगेश्वराची मूर्ती धावतात घोरे घोरे वायुगची क्या बात आहे चालता आयोजन आहे त्याच्या खातीर भाऊ तुझें नाव उत्कर्ष उत्कर्ष
कॅरेक्टरांतलं भायर सरल्यार जाता तापो नाका बेश्टो आमची ओके रेडी हय म्हण अंजनीच्या सुता तुला रामाचा वरदान एकमकाने बोला बोला जय जय हनुमान अंजनीच्या सुता तुला रामाचा वरदान एकमकाने बोला बोला जय जय हनुमान बोले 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 शबोल दामोदरा देवाचे घेऊन नाव शिंगण्याचं खेळ खटामडकाचं गाव दामोदरा देवाचे घेऊन नाव शिंगण्याचं खेळ खटामडकाचं गाव बोले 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 शबोल पिट्ट पिट्ट चांदणे रामेश्वरा फुलांचा रथ गेला चन्नेश्वरा पिट्ट पिट्ट चांदणे रामेश्वरा फुलांचा रथ गेला चन्नेश्वरा आम्हीकडे बेल्यानं रुमड विकला रुमड बकड सवकला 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 आम्हीकडे बेल्यानं सवकला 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 आम्हीकडे बेल्यानं सवकला बोले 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 शाबोय झाली हां ओके थँक्यू देव बरें करूं बाई तुमचें नांव कितें सायद्या नायक साहित्या ओके म्हणटा मगो म्हण बडकानीन माळा शोत्या माडो भडकराचे पट्ट जाला जात्रे माडो माईन केल्या मुगा गाठी जावय मागता शकोती माईन केल्या मुगा गाठी जावय मागता शकोती मिवणी मोयटा पीठ मिवण भस्ताचा बाती मिवणी मोयटा पीठ मिवण भस्ताचा बाती झाले थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू ए तुम्ही दोघी वांगडा म्हणा तुम्ही दोघी तू खंयच्या ग्रुपाचो आंबेडकर समाज आणि तू रे हा मारुद्र एक संघ मारुद्र एक सांग पूण गोंयकार मरे आमी सगळे वांगडा म्हणा किरे येना दुसऱ्याची कशी येना तर हांव मागेलेच शिकता तुझे गेले शिकता दुसऱ्यांची शिकिना तुका येता रे तेंची तुका जत येता तेंची ना बरं बरं बेग्यान म्हण चल नवदुर्गेचे खेगडे नाचता डोलाच्या तालार हसत नाचत येयल्या मी शिगम्याच्या मांडार ओसय गुरुदेवाचे खेगडे नाचता डोलाच्या तालार हसत नाचत येयल्या मी शिगम्याच्या मांडार ओसय ढोल तसो वाजय रे वाजय गड्या रोमटाच्या तालार नाच रे गड्या ढोल तसो वाजय रे वाजय गड्या रोमटाच्या तालार नाच रे गड्या चाफो फुल्लाड्यार चाफ्याचं परमळ वाड्यार थँक्यू थँक्यू बाई शॉर्ट डोर हां एकूच म्हणटा मरे खंयची म्हणटा बरं म्हण चल रेडी घे शिगम्याचो खेळ खेळता मारुद्र एक संघ सगळे कडेन रंगला भगवा रंग शिगम्याचो खेळ खेळता मारुद्र एक संघ सगळे कडेन रंगला भगवा रंग वा रे वा किती आनंद झाला वा रे वा किती आनंद झाला सगळे कडेन रंगला भगवा रंग शिगम्याचो खेळ खेळता मारुद्र एक संघ मारुद्र एक संघ खेळता शिगम्याचो खेळ सगळे कडेन रंगला भगवा रंग क्या बात है थँक्यू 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 हां क्रिएट तू नाचले क्रिएट केला रे ना मरे हां ओके वालर ते का तुम्ही किरे तुम्ही म्हण बहा किरे किऱ्या खायल्या तुम्ही किऱ्या खायल्या जत म्हणटा हय म्हणटा यो तर यो अशें अशें फुडें पळय लोक ते थंय आसा लोक थंय आहा ते पळय लोक परतो सर हां ओके म्हणटा मरे म्हणटा चल रेडी वांगडाच म्हणा चला अंशानी तातोता पुलाला मासाय म्हणता आ ए तमो काळे बोला बोला दे दे अनुबारा यांच्या खातीर करा ताळयो जावनी देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक तुमी सगळे विनर आसा जर आसा हाड बेगीन हाड सगळ्यांक ए राव राव बाबू ए भाई धांवू नाका तुझ्या खातीर स्पेशल गिफ्ट हाडला हांवें
ओके सगळ्यां खातीर बारीक बारीक एक गिफ्ट आहा ओके पयली भाटकान आमची यू वॉन्ट चॉकलेट येस ओके इंग्लिशान म्हणटाय खंयची जत सो क्यूट थँक्यू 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 भाऊ घे मरे थंय कोणाक पळयता रे हांगा लोक आहाय पळय अशें रावात घे घे भाऊ घे आनी हाडटा राव घे आं बाय दी दी बेगीन दी बेगीन दी नाका थंय नाका घे थँक्यू ओके सगळे लागीं या काका खंय ओके यो बाबू यो एकदा व्हडल्यान आमी वचोय म्हणया यो लागीं यो सगळे लागीं या व्हडल्यान वचचोय म्हणया यो बेगीन यो सवकास राव सवकास इतले फास्ट न्हू ओके रेडी म्हणया वचचोय म्हणया सगळे जाण हांव म्हणटलो वचचोय मागीर तुमी रिपीट करपाक जाय ओके रेडी वचचोय देव बरें करूं चला सकयल जाल्यार तुमी सगळ्यांनी तयारी करा खऱ्यांनीच हे सगळे पंगडा खातीर खरेंच ताळयो जावन जितले पंगडाचे हांगासर हे भुरगे आयल्या तेंच्यांनी आमचो फुडार गोंयचो फुडार तयार करपाची जी एक मेहनत घेतिल्ली आसा तांच्या खातीर प्रत्येक पंगडा खातीर ताळयो जोरान जावनी हांच्या खातीर सो आमी रितसर आयच्या ह्या कार्यावळीचे ओपनिंग सेरेमनी खातीर सुरवात करता हांव सगळ्यान पयलीं फोर कॉर्नर्सचे खांबो म्हणटात एक बॅकबोन अशे 3 व्यक्ती आसात पूण तातले एक व्यक्ती खरेंच बिजी आसतले सो सगळ्यान पयलीं हांव माचयेर आपोवपाक सोदतां आमचे आयचे मानाचे सोयरे तशेंच मुखेल सोयरे आमच्या बरोबर आसात तांकां घेवन माचयेर येवपाक हांव मागतां प्रथमेश खांडेपारकर हांच्यांनी आयचे मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर बाब आमच्या मदीं आसा हांव मागतां की तांकां व्हडा सन्मानान माचयेर घेवन येवचे एकदां जोरान ताळयो जावनी अशे व्यक्ती जांच्यांनी आमच्या गोंया खातीर इतलो तेंप काम केल्लो आसा अशे एक व्यक्ती आसा हांव सदांच तांकां मेळटा तेन्ना एक विजन तांचे कडल्यान आयकुपाक मेळटा आमच्या खंयचेय तांकां एक खातें दियात जाल्यार त्या खात्याचेर अभ्यास करून ताचेर कसो निवाडो करचो हाजेर सदांच ते भर दितात तशेंच तांच्या स्वताच्या मतदारसंघान आमी म्हणटा की कलाकारांची खाण आसा प्रत्येक कलाकार तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घरांनी प्रत्येक कलाकार आसता अशी कॉन्स्टिट्युएन्सी जातूर कले खातीर आशिर्वाद आसा आनी तातूर ते वावुरतात तांच्यांनी कले खातीरूय तितलोच काम केल्लो आसा अशे व्यक्ती आमच्या बरोबर आसा एकदां जोरान ताळयो जावन आमच्या बरोबर आसा WIT मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर बाब तितलेच यंग आसा कारण तुमी जे उलयतले तेन्ना आयकतले तांचे विजन कितें आसा तें आमच्या बरोबर आसा फोर कॉर्नर्सचे प्रथमेश खांडेपारकर जे एक बॅकबोन कशें काम करतात तशेंच हांव मागतां अनुश्री नायक हांच्यांनी सुद्दां माचयेर येवचे हे दुसरे बॅकबोन फोर कॉर्नर्स ह्या टिमीचे जी ओसय ही सर्त परत एक फावट सीझन 3 तुमच्या मुखार घडोवन हाडटा आनी एक अशें एक व्यक्ती आसा जे सदांच काम करता आतां सुद्दां खंय ना खंय तरी फाटल्यान काम करता आसतले समीक्षा देसाय ताच्या खातीर सुद्दां ताळयो जावनी कारण ते सुद्दां तितलीच मेहनत घेवन काम करता माचयेर येवपाक खंय तरी काम करता आसतले ते ताका थोड्या वेळान माचयेर हाडपाचो प्रयत्न करतले तशेंच श्रवण नायक आमच्या बरोबर आसा आमच्या ह्या आयच्या बेटर फोंडा ही जी असोसिएट पार्टनर आसा ताजेच वांगडी श्रवण नायक हांव मागता तांच्यांनी सुद्दां माचयेर येवचे आमचे आयचे ह्या सर्तीचे जजीस जे खूब महत्वाची बाजू सांबाळटा तांकां हांव व्हडा सन्मानान माचयेर आपोवपाक सोदतां सगळ्यान पयलीं अशे मानेस्त जे ह्या फिल्डान कितलींशींच वर्सां तांच्यांनी आपले काम केल्लें आसा आमी ओसय सीझन 3 जेन्ना घडोवन हाडली तेन्ना एक विचार आशिल्लो की आमी जेन्ना अशे जजीस आपयता तेन्ना तांचे कडल्यान बऱ्या तरेचो एक निवाडो आमकां पळोवपाक मेळपाक जाय जाल्यार ह्या फिल्डांतले म्हणजे जे म्युजीक फील्ड आसा तातूंतलेच लोक जर आयले जाल्यार तितलेच आमकां बरें जातलें हें आमी त्या वेळार उलयल्ले आनी आयज जेन्ना आमी जजीस पळयता तेन्ना सगळ्यान पयलीं हांव व्हडा सन्मानान माचयेर आपोवपाक सोदता हांव मागता प्रथमेश हांच्यांनी तांकां व्हडा सन्मानान माचयेर घेवन येवचें सगळ्यान पयले जज आमचे बरोबर आसा सुजीत सोमनजी एकदां जोरान तांच्या खातीर ताळयो मारुया इंडियन आयडल टॉप 16 ते आशिल्ले
इंडियन आयडल टॉप 16 ते आशिल्ले, सारेगमप टॉप 8 तातूंत सुद्दां ते पाविल्ले. तशेंच 1500 चड लायव्ह शोज तांच्यांनी महाराष्ट्राची लोकधारा हातूर परफॉर्म केल्ले आसा. एज अ पर्कशनिस्ट तांच्यांनी खुबशी इनामां तांकां फावो जाल्ली आसा. अशे व्यक्ती जांच्यांनी फाटली 35 वर्सां ह्या फिल्डान आनी ह्या कले खातीर दिल्ली आसा. एकदा जोरान ताळयो जावन आमच्या बरोबर आसा सुजीत सोमनजी. आनी एक व्यक्ती जांच्यांनी कले खातीर आपले आयुश्य दिल्लें आसा, अशे व्यक्ती आमच्या बरोबर आसा. रिदम आनी ताल हाजेर तांचो एक मजबूत पकड आसा. अशे व्यक्ती जांच्यांनी तांच्या घराण्यान तशेंच तांचे कुटुंबान कले खातीर आपले पूर्ण आयुश्य दिल्लें आसा. आमच्या बरोबर आसा प्रसाद पाद्देजी. हांव मागता प्रथमेश हांच्यांनी तांकां व्हडा सन्मानान माचयेर घेवन येवचें. जायतीं इनामांय तांकां फावो जाल्लीं आसा. पंडीत VD पाळुस्कर अवॉर्ड हे सुद्दां तांकां फावो जाल्ले आसा. तशेंच सोलो परफॉर्मन्स तांच्यांनी दिल्ले आसा जायत्या कॉन्सर्ट्सांक. तशेंच आल्बम्स आनी फिल्म्सांनी तांच्यांनी आपली म्युझिक खातीर योगदान आहा. फिल्म्स जशे बाल गंधर्व, मोरया, कट्यार काळजात घुसली, बाई पार्ट 1 आनी 2, तशेंच मोगरा फुलला ह्या सारकिल्या फिल्मान, मी वसंतराव ह्या फिल्मान तांच्यांनी जी म्युझिकूय दिल्ली आसा तशेंच एक्टिंगूय केल्ली आसा. अशे व्यक्ती आमच्या बरोबर आसा जांकां म्युझिकेंतलो सारको जाण आसा. सो हिंदी वेब सिरीज जी तुमी पळयल्ली तातूंत बंदिश बँडीत ह्या वेब सिरीजान सुद्दां तांच्यांनी काम केल्लें आसा. अशे एक महान तबलजी आमच्या बरोबर आसा. जोरान ताळयेन आमी तांचें स्वागत करुया. आमच्या बरोबर आसा प्रसाद पाद्देजी. सर नमस्कार आनी गोव्यात तुमचं मनाक पासून येवकार. आमची कोंकणी भायर सरता न्ही, मराठी उलयतनाय बीन आमी गोंयकार. ओके, फुडें व्हरता आसतना हांव सगळ्यान पयलीं मागता की तांकां फुलाचो तुरो दिवन आयचे हे मानेस्त आसा तांकां आमी येवकार दिवया. हांव मागता प्रथमेशा लागीं की तांकां सगळ्यांक आमचे आयचे मानेस्त आसा तांकां फुलां भेटोवन, फुलाचो तुरो भेटोवन आयज आमी स्वागत करता. सगळ्यान पयलीं आमचे मुखेल सोयरे सुभाष शिरोडकर बाब हांचे मना काळजांतल्यान आमी येवकार करता. देव बरें करूं सर, तुमी आयले हांगासर, आमकां वेळ काडून आयच्या ह्या सर्तीक तुमी वांटेकार जाता. तशेंच हांव माचयेर आपोवपाक सोदता शुभम काणेकर आनी अश्विन कुमार. सो तांचे सुद्दां हांव मना काळजांतल्यान हांगासर येवकार करपाक सोदता. तशेंच आमचे मानेस्त हांगासर आसात जे म्हळ्यार जजीस. आमचो तिसरो जज कांय खिणातच आनी 5 मिनटांनी हांगासर येतले. पूण ताच्या पयलीं हांव तांकां आयचे जे जजीस आसा तांचो फुलां तुरो दिवन हांगासर येवकार करपाक सांगता. हांव मागता प्रथमेश हांच्यांनी आयचे जजीस आनी मानेस्त आसा मानाचे सोयरे तांचे सुद्दां हांगासर येवकार करुया. सगळ्यान पयलीं प्रसाद पाद्देजी. तशेंच आमच्या बरोबर आसा सुजीत सोमनजी. तशेंच फ्रॉम आमचे श्रवण नायक आसा तांचे सुद्दां हांगासर आमी येवकार करता. हांव मागता अश्विन कुमार हांचे सुद्दां हांगासर आमी फुलां तुरो भेटोवन येवकार करता. देव बरें करूं. सुरवात करता आसतना हांव मागता येवकाराचे उलोवप करपा खातीर प्रथमेश हांचे लागीं की तांच्यांनी येवकाराचे उलोवप करचें. बाब प्रथमेश. हांव मागता प्रणव नायक मातसो स्टेजीर येवचो. प्रणव नायक, एक नेटान ताळयो जावनी प्रणवा खातीर. बॅटर फोंडाचे प्रणव नायक. नमस्कार सगळ्यांक येवकार. बाराभुमी देवीक नमन करता. तशेंच
सगळे जागेकार आणि हांगाचे जागेकार सगळ्यांक नमन करता. तुम्ही सगळे आयल्यात फोर कॉर्नर्स इव्हेंट्स अँड एडव्हेंचर इन एसोसिएशन विथ बेटर फोंडा यांच्यानी ऑर्गनायज केल्लो होसय सीझन 3 ह्या प्रोग्रामान हांव प्रथमेश खांडेपारकर तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता. होसय म्हाका दिसता पोरू हांगा जाल्लो आनी होसय आतां तुमच्या आशिर्वादान आनी जो तुमी आमकां रिस्पॉन्स दिला तेज्या खातीर आतां एक व्हडलो जायत आसा. ह्या फाटी आमी जागेकार ही थीम दवरल्या, सो वेगवेगळे परफॉर्मन्सीस तुमकां आतां पळोवपाक मेळटले. सगळ्यांक पयलीं हांव आमचे भाऊ सुभाष भाऊ जे आमी तांकां मोगान भाऊ म्हणटा, सुभाष शिरोडकर भाऊ, तांचे आमी हांगा ह्या प्रोग्रामाक स्वागत करता. तशेंच बेटर फंडाचे श्रवण नायक आनी प्रणव नायक हांव तुमच्या दोगांचे ह्या प्रोग्रामाक स्वागत करता. तशेंच ह्या इव्हेंटाचे जजीस सगळ्यांक पयलीं सुजीत सोमन सर तुमचे ह्या प्रोग्रामाक आमी स्वागत करतो. तशेंच आमचे दुसरे जज प्रसाद पाद्ये सर तुमचे पण आमी इकडे स्वागत करतो. आणि लास्ट बट नॉट द लिस्ट माझी जी टीम फाटले 6 म्हयने जाले ह्या प्रोजेक्टा फाटल्यान धांवली, ह्या प्रोजेक्टा खातीर आपलो जीव तांच्यांनी घालो, त्या सगळ्या टिमीच्या वतीन हांव तुमचे सगळ्यांचे होसय सीझन 3 ह्या प्रोग्रामाक स्वागत करता. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं प्रथमेश बाब. फुडल्या सुवातेर आमचे बरोबर आमचे तिसरे जज ऑलरेडी पाविल्ले, एकदा जोरान ताळयांनी स्वागत करूया. द एक्टर संतोष जुवेकरजी, मी प्लीज कम ऑन स्टेज. सो एकदा जोरान तांचे आमी ताळयांनी स्वागत करूया. सो इंट्रोडक्शनाची म्हाका दिसता चड गरज ना, कारण सगळ्यांनी तांकां टीव्हीचेर सिरियलान तशेंच फिल्मांनी पळयलां आसतलें. हांव चड वेळ घेना. तांची काय नेमकी जी फिल्म्स आयज आमी पळयतात, रिंगा रिंगा, झेंडान तर सगळ्यांक तुमी तांकां पळयलां आसतलें. आणि वेब सिरीज जो स्ट्रगलर जाला येता तातूंत सुद्दां तुमी तांकां पळयलां आसतलें. तांचे फिल्म सद्याक गोंयानूय चालू आसा, ताजे बद्दल थोड्या वेळान उलया. सर, वेलकम टू दी होसय सीझन 3. ओके, फुडें वयता आसतना हांव मागता जो वेळ जाल्लो आसा दीप प्रज्वलनाचो, खंयची कार्यावळ सुरू करतना आमी दीप प्रज्वलन करून सुरू करता. एक मानाचें प्रतीक आनी एक प्रतीक जे आमी खंयच्याय बऱ्या कामाची सुरवात करता तेन्ना आमी परंपरेनुसार हांव मागता आमच्या मानेस्त लागीं तांच्यांनी फुडें येवन दीप प्रज्वलनाची कार्यावळ फुडें व्हरची.
चे मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे मंत्री सर सुभाष शिरोडकर हांचे लागीं गितांच्यांनी आपले उलोवप करचे. चड वेळ घेवचे ना, एक 2-3 मिनटां भितरच नक्कीच म्हणजे सगळे गोंयकार भाव जे आसात ते आज वेगळ्या वेगळ्या गांवांतल्यान हांगसर ह्या सुंदर अशा प्रांगणात जमिल्ले आसात आनी तुमच्या उपस्थितीत हांगसर सगळे मानीस जे मुजरतच मुंबय पुण्या सकून वगैरे आयिल्ले आसात ह्या एकंदर सगळे सोहळ्या भितर किंवा स्पर्धे भितर सहभागी जावपाक. त्या शिवाय हांव पळयता की म्हज्या दाव्या बाजून आनी उजवी बाजून सुद्दां गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या पंगडांचे सहकारी बांधव जे आसात पळय न्ही तेय बी हांगसर सहभागी जावपाक आयिल्ले आसात ह्या स्पर्धेक. उत्सय 3 बाब प्रथमेश, बाब श्रवण आनी तांच्या बरोबरचे सगळे बाय अनुश्री हे सगळे सांगाती जे आसात हे उत्सय 3 आज सादरीकरण करता आसतना म्हाका अशेंच म्हणून दिसता की सुंदर गोंय फाटल्या मार्च म्हयनेभर जे तरणाट्यांचे पांय थिरकप दिलनात, ज्यांचे स्वर हो थांबलो ना, ज्यांचे ओसय हे गीत थांबलें ना, ताजी म्हाका दिसता आज ओसय 3 ह्या निमित्यान सांगता आज रात्री जातली. आनी म्हणूनच ह्या सोहळ्याच्या निमित्यान किंवा स्पर्धेच्या निमित्यान तुमकां सगळ्यांक परबी दिता की ओसय 3 ही गोंयचे कल्चर जे आसा पळय न्ही, जे आमी विशेश करून आमच्या अंत्रूज महालांत तातूंत मागीर शिरोडा आसूंये, म्हार्दोळ आसूंये किंवा केरी सावयवेरें आसूंये, ह्या एकंदर सगळ्या अंत्रूज महालांतल्यान आमचे ओसय जो नाद घुमता सादारणशे म्हयनेभर ते आमगे मांडांनी आसूंये, आमच्या शिगम्याच्या मांडान आसूंये, आमच्या देवळांच्या प्रांगणांत आसूंये, ते आज पणजे हांगसर स्थायीक जाता ते पळय तरी मनाक खबर दिसता. हांगसर आमच्या सगळ्यां भितर आमचे गोंयचे एक लोककलेचे श्रेश्ठ कलाकार बाय आमचो बाब आमचो तुगेलो विद्याधर जो आसा पळय न्ही तो जो भुरग्यांक घडयता, भुरग्यांक सहभागी तांचे भितर सहभागी जाता तेय बी हांगसर सहभागी जाल्ले आसात. हांव सगळ्यांच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक परबी दिता आनी ही बरी सांज बरी वायब्रंट अशी जातली अशा प्रकारची अपेक्षा बाळगिता. आनी जे ल्हान कलाकार हांगसर येवन गेले त्या कलाकारांनी जशें आमकां रिजयलें म्हणजे रिजयलें म्हणटा अशें, जशें आमकां हर्ष आनी आनंद दिलो तशाच प्रकारचो आनंद आनी खुशी आसा पळय न्ही ते मुखाल्ले सादारणशे 3 वरां 4 वरां तुमकां आमकां सगळ्यांक अनुभवपाक मेळटली. आनी ती आमचे कलाकार जे आसात पळय न्ही ज्यांचे पांय फाटल्या सादारणशे म्हयनोभर विंगड शहरां भितर ते मागीर मडगांव आसूंये, ते मागीर कुडचड्या आसूंये, ते मागीर फोंडे आसूंये किंवा पणजेचे शहर आसूंये, हे शहरांतल्यान रस्त्याचे नाचत गाजत ज्यांनी शिगमो सजयलो ते सगळे भुरग्यांक येवकार दिता, शाबासकी दिता. आनी म्हजी ल्हानशी उतर सोंपयता आसतना भुरग्यांक ही आमची संस्कृताय जी आसा पळय न्ही तांच्या ल्हानपणांतच वयाच्या 4 वर्सां कडेन 5 वर्सां कडेन 6 वर्सां कडेन ही तांकां शिकवण जी मेळिल्ली आसा तातूंतल्यान गोंय जें आसा पळय न्ही हे सोबीत आनी सुंदर अजुनूय मुखार घडटलें अशा प्रकारची आशा बाळगिता आनी म्हजी ल्हानशी उतर सोंपयता सगळ्या मना पासून देव बरें करूं म्हणून. देव बरें करूं भाऊ. हांव चड वेळ घेना. हांव मागता प्रथमेश हांचे लागीं की तांच्यांनी आयचे आमचे मुखेल सोयरे हांकां एक मानचिन्ह भेटोवन तांचो हांगासर भोवमान करचो. प्रथमेश बाब हांव मागता तांकां यादस्तीक भेटोवन आयच्या ह्या कार्यावळीक तांचो भोवमान करचो. आमच्या बरोबर आशिल्ले आमचे गोंय राज्याचे WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर तुमी आयले आनी आमकां वेळ दिलो ते खातीर देव बरें करूं सर. आमच्या बरोबर आसा WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर. एकदा जोरान ताळयो जावनी तांच्या खातीर. हांव सगळ्या मानेस्तां लागीं मागता की तांच्यांनी बसका घेवची. देव बरें करूं. हांव सगळ्या मानेस्तांक मागता की तांच्यांनी बसका घेवची आनी आमच्या पयल्या पंगडाक आमी सुरू करता. पयलो पंगड जो तुमच्या मुखार सादरीकरण करता तो म्हळ्यार महारुद्र एक संघ.
हांव मागता फुडलो पंगड साई स्त्री शक्ती फिटनेस फर्स्ट हांच्यांनी सुद्दां तयारी दवरची. मातशें फास्ट करुया कारण उशीर करुया नाका. म्हाका खबर आसा आमच्या खातीर सुद्दां जायतो उशीर जाल्लो आसा. तशेंच ताजे उपरांत श्री शांतदुर्गा लक्ष्मी नरसिंह हांच्यांनी सुद्दां तयारी दवरची. ताजे उपरांत श्री पाईक शिगमोत्सव समिती सांगे हांच्यांनी तयारी दवरची. मागीर श्री नवदुर्गा शिगमोत्सव अँड कल्चरल समिती मडकय हांच्यांनी तयारी दवरची. ताजे उपरांत जातलो तो म्हळ्यार मंडलेश्वर मानागुरू शिगमोत्सव वजे. ताज्या उपरांत खांडेपार शिगमोत्सव समिती. मागीर स्वर साई शिगमोत्सव मंडळ म्हापसा. ताजे उपरांत ओम श्री सद्गुरू शिगमोत्सव समिती वेलिंग हांच्यांनी. तशेंच कुडचडे काकोडा शिगमोत्सव मंडळ. ताजे उपरांत हिंदवी स्वराज देववाडी शिगमोत्सव समिती दिवाडे. तशेंच आंबेडकर समाज बोरी आणि मागीर शेवटचो पंगड आसा सुयोग शिगमोत्सव मंडळ. हांव मागता सगळ्यांनी आपली तयारी दवरची. फुडलो पंगड जो आसा नांव घेतिल्लें आसा तांच्यांनी आपली तयारी दवरची. परत एक फावट एक विनवणी आसा. GA07F6370 ही टेम्पो ट्रॅव्हलर सगळ्यांक त्रास करता मातशे ते भितर काडटना गाडी. हांव मागता हे गाडयेचो ओनर जो आसा तांच्यांनी मातशे ती टेम्पो ट्रॅव्हलर मातशी काडा. हांव परत एक फावट एक कळकळीची विनवणी करता कारण सगळ्यांक थंय गाडी काडपाक आनी घालपाक आपले सामान देंवोवपाक सगळ्या पंगडाक तुमचेच कोण तरी वांगडी आसतले तांकां हांगा गाडी लावपाक आनी काडपाक त्रास जातलो. GA07F6370 ह्या पंगडा कडेन मागता की तांचे ह्या गाडीचे ओनरा कडेन मागता की तांच्यांनी मातशी आपली गाडी सारकी दवरची. हो आसा पयलो पंगड तुमच्या मुखार जो सादरीकरण करता तो म्हळ्यार महारुद्र एकसंघ आणि हे सगळे माणकुले भुरगे हांगासर सादरीकरण करतले. स्टेज सेटअप कोण आसा मातसो माचेर येवचो. अनुश्री स्टेज सेटअप कोण आसा मातसो माचेर धाड. दोग जाणांक कोणाक तरी अर्जंट. तुमच्या ग्रुपाक तुमच्या पंगडाक सपोर्ट करा. फक्त एकूच मागता तुमच्या लागीं की जजीस बसला ताच्या फुडें मातशी येवं नाका. सो जजींग कसलेच प्रॉब्लेम येवपाक जायना ते खातीर. ओके पयलो पंगड रेडी आसा. हांव सगळ्या पंगडा लागीं मागता की तांच्यांनी आपली तयारी दवरची. आयल्या जाल्यार मातशें रिपोर्ट करात. बेगीन आमी सुरू करया. हांव परत एक फावट सांगता जे पंगड माचेर येता तेंच्यांनी मातशे एक गोष्ट लक्षात दवरा. बेगेंतले बेगीन आपलो सेटअप करा. सो दुसऱ्या पंगडाक सुद्दां फाटल्यान आमकां तयारेक दवरपाक मेळटली. एक वॅगनर 4327 मातशी पळया कोणाची ती ट्रक ब्लॉक जाला. सो प्लीज मातशे गाडयो सारक्यो पार्क करात. दुसऱ्यांक त्रास करिनासतना मातश्यो गाडयो जर पार्क करीत जाल्यार खूब बरें जातलें. हांव मागता फक्त एकूच गोष्ट पूर्ण इव्हेंट गाडयो काडपाक आमकां सांगपाची गरज पडपाक जायना. सो गाडयो पार्क करतना दुसऱ्यांक त्रास जावच्यो ना अश्यो गाडयो पार्क करात.
स्टेजीच्या लेफ्ट हँड सायडीक मातशे स्टेजीच्या भितर कोण येऊ नाका, मातशे फाटल्यान चला, कारण जे ग्रुप आसा फुडलो पंगड आसा तांकां तयारी करपाक मेळटले, ते भितर येवपाक मातशे रावतात. सो मातसो हांव मागता जे लोक आसा हांगासर ते प्लीज मातशे ही एरिया वेकेट करा, दुसऱ्या पंगडाक हांगासर आपली तयारी करूनी. ओके, पहिलो पंगड तुमच्या मुखार, पहिलो पंगड तुमच्या मुखार सादर करता तो म्हळ्यार महारुद्र एकसंघ. तुम्ही रेडी आसात? एकदा व्हडल्यान होय काय ना? ओके, एकदा जोरान म्हणया, ओसाय ओसाय हरा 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 हरा. ए फुडल्यान आवाज येता, फाटले लोक रेडी आसा काय ना रे? जोरान म्हणा, फुडल्यान म्हणू नाका, फाटल्यान कितले हात पळय. हरा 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 हरा, जोरान जावनी, हरा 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 हरा. क्या बात आहे. ओके, सो पहिलो पंगड तुमच्या मुखार सादरीकरण करतात तो म्हळ्यार महारुद्र एकसंघ. एकदा ताळी आणि स्वागत करूया माणकुल्या भुरग्यांचे. हांव सगळे पंगडाक एकदा सुचोवणी करपाक सोदता, जेन्ना आमी हांगासर सुरवात करतले तुमचो टायम तेन्ना सुरू जातलो. हांव मागता परफॉर्मन्स सुरू करात.
एकदा जोरान ताळी जाऊनी आमच्या फुडें आशिल्ले महारुद्र एक संघ एकदा जोरान ताळी जाऊनी त्यांच्या खातीर. ओके ओके फुडें फुडें मरे सगळं ग्रुप फुडें बिगन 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 फुडें बिगन टाइम काडू नका. ओके सुंदर सादरीकरण तुमचे आशिल्ले. एक तुमची जत जी तुमकां आवडटा एकदा व्हडल्यान म्हणया तुमकां आवडटा तुमचीच जत कोण म्हणटा बेगीन सांग. डिस्कस करू नका बेगीन घे म्हण मरे तू म्हण सुरू कर. मडगावचो ग्रामस्थ दामोदर दे आव्हान खेळटा तुझ्या शिगम्याचो खेळ. प्रसन्न झालो रे फुलाचो झेलो दिलो रे. दामोदर प्रसन्न झालो रे फुलाचो झेलो दिलो रे. दामोदर प्रसन्न झालो रे फुलाचो झेलो दिलो रे. देव बरें करूं. हे आशिल्ले महारुद्र एक संघ. तो भुरगो खरो बाबा म्हाका हेजीच खरेंच बरें दिसता. बाई यो भाऊ यो मरे तेजी सत्री आनी तो एका हायटीचो आहा सारको. बाई सत्री फुलांनी उबो राव पळोवया. सत्री फुले म्हणटा फुले घे फुले फुले चल तुम्ही सकयल बाकीचे फुडले ग्रुप हांव मागता तांच्यांनी आपली मांडावळ करची. फुले फुले घे फुलोंक जाता ना जाता फुले पळय घे फुले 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 खंय रे हांगासून हांगासून आज सोड आज सोड आज सोड. वा हितून तुज्यातले आनीक 10 जाण येतले न्ही. हा तू खंयच्या स्कुलान वयता. ऑक्सफर्ड. ऑक्सफर्ड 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 खंयचे रे. ऑक्सफर्ड इंग्लिश. ऑक्सफर्ड इंग्लिश वालर तुका बाबा खरेंच तुका येता मरे जती बीन येता मरे सारक्यो उदक म्हटल्या तुवें येता मरे सारक्यो दर वर्सा येतलो मरे आता. हा प्रॉमिस हय चलो बेस्ट ऑफ लक. थँक्यू सत्री घेऊनच चल जाता ना. थँक्यू बरोबर. ते बेगान कितें तुज्या पयशा खरें सांग दाखय पैसे आसा. खंय आसा दाखय मरे पयशे. एक मिनिट हे म्हाजे कडेन बंद जायना ना आतां खोटें उलयता म्हाका दिवचें पडटा म्हणून. आसा काय ना सारकें दाखय. ए राय खंयची रे सत्री घेवन पे. ए भाई ही तुमची सत्री घे रे. दोनूच जायना मूर्ती ताजे कडेन उगडलेले कितें करतले. बाई थँक्यू तू खंय तसो चल मरे तसो वयता चल चल तो चल ते रावले तुका चल. ओके हे आशिल्लो पयलो पंगड महारुद्र एक संघ. खरेंच तांच्या खातीर तोखणाय करपाची गोष्ट आसा कारण एक 7-8 म्हयने पयलीं तांच्यांनी आनी एका कॉम्पिटिशनाक अशेंच परफॉर्म केल्ले आनी तांच्यांनी जे तेन्ना परफॉर्म केल्ले ताच्या पेक्षा आतां कितल्याशाच पटींनी तांच्यांनी बरी तयारी करून आयल्या तांच्या मास्तरा खातीर आनी तांच्या पुराय टिमी खातीर आनी माणकुल्या भुरग्यां खातीर एकदां जोरान ताळयो जावनी. तांच्या परफॉर्मन्स हाच्या पयलीं सुद्दां हांवें पळयला पूण तांचो जोम जोश इतलो बरो आसा तो आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा. ओके आमच्या सोबत एक ह्या फावटी आम्ही एक नवीन गोष्ट आम्ही एड केल्ली आसा. हो ग्रुप स्टेजीर येता म्हणसर 2 गोष्टी हांव तुमकां सांगपाक सोदता. फाटल्यान टायमर दिश्टी पडटा सगळे जे मेंबर्स आसा तांकां हांव सांगपाक सोदता सायड स्क्रीनचेर तुमकां टायमर दिश्टी पडटलो. परफॉर्मिंग टायम आसा 14 मिनटां ते 16 मिनटां. ह्या टायमार परफॉर्म करपाक जाय. 1 मिनिट आम्ही बफर दिता म्हणजेच 17 मिनटां. ताच्या वयर तुमकां वचूंक मेळचें ना. 17 मिनटां पर्यंत तुमकां परफॉर्म करचें पडटलें. मागीर तुम्ही 17 मिनटाच्या फुडें गेल्या उपरांत प्रत्येक मिनटाक तुमचे 5 पॉइंट्स 5 मार्क्स जे आसा ते मायनस जातले. परत एक फावट सांगता 17 मिनटाच्या वयर खंयचोय पंगडान जर वाजयले जाल्यार प्रत्येक मिनटाक तुमचे 5 पॉइंट जे आसा ते मायनस जातले. हे मातशें लक्षात घेयात. एक गोष्ट जी आमी आतां एड केल्ली आसा हांव सांगता ती म्हळ्यार आमचे जे जजीस आसा खंयचो एक जजीस जस्ट कमेंट तुमचे हांगासर जे परफॉर्मन्स आसा ताजेर दितलो. जर रेडी आसा अनुश्री देन दे कॅन स्टार्ट ऑन दी फर्स्ट परफॉर्मन्स इफ दे वॉन्ट टू स्पीक.
दादा तुम्हाला काही चालेल ना नेक्स्ट ग्रुपमध्ये? चालेल, डन. ओके. एक वॅगनर 4327 ही जी वॅगनर आसा प्लीज मागता कोणाची असायला मातशी कडा एका ग्रुपाचो ट्रक मातसो अडकून उरला, प्लीज मातशे समजात आणि मातशे फुडें येवन तो वॅगनर आसा ती मातशी सायडीक काडात. हांगासर म्हाका दिसता आयज फक्त रिक्षा आणि हे काडपाकूच मातशें येतलो. भाई ह्यो 3 रिक्षा आसा कोणाच्यो मातश्यो सायडीक काडात, कारण दुसरे गाडयो हांगासर ऑफलोड करपाक जाय. जर तुमचें काम जालें जाल्यार मातशें ऑफलोड करून सायडीक पार्क करात. सगळ्या गाडयांक त्रास जातात पार्क करपाक. हांव मागता प्लीज मातशें समजात. सगळे आमचेच भाव भयणी आसा हांगासर, तांकां सगळ्यांक हांगासर बरी सुविधा मेळची त्या खातीर आमी ही लेन जी आसा ती मातशी फ्री दवरपाक सांगिल्ली. पूण इतल्यो गाडयो हांगासर पार्क केल्ल्यो आसा, मातश्यो तुमी समजात आणि मातश्यो गाडयो आपल्यो सारक्यो पार्क करात. फुडल्या सुवातेर रेडी आसा? आमी रेडी म्हणटाना तुमचो टायमर सुरू जातलो. सो प्लीज मेक शुअर की तुम्ही मातशे बेगीन तयारी करता. आमी चड टायम तयारी करपाक हाच्या फुडें श्री शांतदुर्गा लक्ष्मी नरसिंह साखर संस्थान आसा? ना, येवंक ना. ओके, फुडले 2 पंगड हांगासर पावूंक ना. आमी तांकां फुडें आनी परत मदीं हांगासर लायनीन वयतले, मदीं आनी कोणाक मेळचो ना चान्स. सो ताच्या उपरांत डायरेक्ट हांव मागता श्री नवदुर्गा शिगमोत्सव अँड कल्चरल समिती मडकय हांच्यांनी तयारी दवरची. श्री नवदुर्गा शिगमोत्सव अँड कल्चरल समिती मडकय, ताच्या उपरांत मंडलेश्वर मानागुरू शिगमोत्सव वजे. प्लीज मातशे तयारीन रावचे. मातशी मानावळ मातशी बेगीन करात. तुमच्या पंगडाक मातशे सांगा बेगीन मानावळ करात म्हणून फुडले जे पंगड येतले तांच्या खातीर खास करून सांगता मानावळ मातशी सारखी जावनी. ओके, रेडी आसा? तुमचो कोण लिडर कोण आसा? रेडी? ओके. फुडल्या सुवातेर तुमच्या मुखार येता ते म्हळ्यार साई स्त्री शक्ती फिटनेस फर्स्ट आणि तुमचो वेळ सुरू जाता आता.
खरेच खूप सुंदर सादरीकरण. साई स्त्री शक्ती फिटनेस फर्स्ट. एकदा जोरान टाळ्या आणि त्यांच्या खातीर. थँक्यू. एकदा म्हाका दिसता खूप मेहनत घेतली तुम्ही सगळ्यांनी. सो तुमचो आवडतो तुमचोच एक खंयचो तरी जर जत तुमची आवडटी तुम्ही म्हणू शकता. ओके, कोण हा लीड सिंगर? कोण हा असा? कोण लीड सिंगर? का तुम्ही सगळीच लीड सिंगर? ओके, सगळीच बरं म्हणता. ओके ओके, रेडी? हो बाय. ओके रेडी? ओके घे, चलो म्हणा सुरू. ओके रेडी? खंयचेय म्हणा, काय ना काय इशू ना, म्हणा म्हणा म्हणा. आवय कितले डिस्कस बाय झाले डिस्कशन जाल्यार सांगा. जाल्यार रेडी? रेडी भाभी, आमची तुमची कोणाची तरी फुडें येवन तरी घे, बेगीन बेगीन येऊ. ओके रेडी? घे घे, सुरू कर सुरू कर. अंजनीच्या सूता तुला रामाचा वरदान, एक मुखाने बोला बोला जय जय हनुमान. अंजनीच्या सूता तुला रामाचा वरदान, एक मुखाने बोला बोला जय जय हनुमान. वत्सला रे गोपाळा, गोविंदा रे गोपाळा, गोपाळा गोपाळा, देवकी नंदन गोपाळा, गोविंदा रे गोपाळा, गोविंदा रे गोपाळा, गोपाळा गोपाळा, देवकी नंदन गोपाळा. भले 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 शाबास. म्हाका सांग, कितली जाणां तुमी आसा सगळी मेंबर्स, सगळी पूर्ण जी 55 आणि जी सगळी सर्तीकूय परफॉर्म करताली, शिगम्याकूय परफॉर्म केलो तुमी? 110. एकदा जोरान ताळयो जाली तांच्या खातीर. आणि ही सगळी भुरगीं जी वाजयताली, तासो वाजयताली, तांकां कितलो तेंप लागलो प्रॅक्टीस करपाक? फुडें फुडें मगे फाटल्यानच्यान सांगता, फुडें सांग. ओके, कितलो टायम प्रॅक्टीस केली? कारण जेंचे स्किल्स पळयल्यार ती खूब प्रॅक्टीस करताची दिश्टी पडटा. तूं तासो वाजयतले? हय, बँड बीन वाजयलो तुवें? ना, कित्याक वाजोवंक ना? जायना? जाता. मागीर कित्याक वाजोवंक ना तर? मम्मीन नाका म्हटला? खरें सांग, मम्मीन नाका म्हटलं आसतलें? ना, मम्मी हा तुजी? ना, मम्मी कित्याक हाडिना गो तूं? असा हाडला. ओके, देव बरें करूं तुमचे सगळ्यांचे. खरेंच मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं. तुम्ही सगळे वचपाक शकता. सो फुडलो पंगड हांव माचयेर आपोवपाक सोदता. देव बरें करूं. आनी एक म्हणपाक सोदता? म्हण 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 म्हण. बेस्ट बेस्ट बेस्ट. ओके रेडी? ना, तांकां फाटल्यान ती अरेंज करता मातसो टायम आसा म्हाजे कडेन थोडो. हांव मागता फुडल्या पंगडान मातसो बेगीन अरेंजमेंट करात. ओके रेडी? खंयची गो म्हणटा? अरे वा. ओके रेडी? चलो. कित्याक? बरें. ओके. राखंडारा माझ्या बोडगेश्वरावा, हातात मशाल तुझ्या कामठाल्या. राखंडारा माझ्या बोडगेश्वरावा, हातात मशाल तुझ्या कामठाल्या. देव बरें करूं. एकदा जोरान ताळयो जावनी तांच्या खातीर. हे आशिल्ले तुमच्या मुखार साई स्त्री शक्ती फिटनेस फर्स्ट दुसरो पंगड आयच्या ह्या सर्तीचो.
ओके, एक महत्वाची मातशे सगळे मातशे कान दिवन आयकात. हांव परत एक फावट सांगता, एक इमर्जन्सी आसा, काय एका फॅमिलीक मातशे घरा वचपाक जाय, इमर्जन्सी आसा आनी 2 गाडयो ब्लॉक करता. प्लीज प्लीज हांव पांया पडटा, प्लीज मातशे तुमी समजात. 3307 GA05 J3307 ही गाडी आणि GA07 T3939. प्लीज मागता तुमच्याकडे गाडी मातशी सायडीक काडात. खंयचे तरी फॅमिलीक मातशे भायर सरपाक जाय, इमर्जन्सी आसा. प्लीज मागता मातशे कॉपरेट करात प्लीज. ओके, आणि एक विनवणी आसा, जे पंगड हांगासर परफॉर्म करतले तांच्या सगळ्यां खातीर एक महत्वाची सुचोवणी आसा. ग्राउंडाच्या भितर ग्राउंडार प्लीज ग्राउंड स्पेशली दवरिल्लो आसा एक फुटबॉल टिमींग प्रॅक्टीस करपा खातीर. सो प्लीज भितर कोणाकूच एंट्री आसची ना. फिल्डार वचोन न्हेसवण करूं नाकात, थंयसर न्हेसपाक मेळचें ना. परत एक फावट सांगता, जर तुमचो खंयचोय ग्रुप थंय आसा जाल्यार आफयात, कारण फिल्डार कोणाकूच थंयसर न्हेसपाक मेळचें ना. परत एक फावट सांगता, पंगड जे हांगासर आसा ग्राउंडा भितर वचोन न्हेसपाक मेळचें ना फिल्डाचेर. आणि एक गाडी GA08N7055 इनोवा मातशे सायडीक काडपाक, कारण खूप त्रास जाता गाडयो काडपाक. मातशे मागता तुमचे की मातशे कॉपरेट करात आणि ह्यो गाडयो सारक्यो पार्क करात. दोन गोष्टी, फाटल्यान मातशी वर्किंग लाईट जर मेळत, लाईट दादा मातसो फाटल्यान वर्किंग लाईट जर मेळत फाटल्यान खंय तरी मातशे पळयात. तशेंच एक ऑडियन्सांतल्यान रिक्वेस्ट आसा, ऑडियन्साचेर डायरेक्ट फोकस प्लीज मारनाका, खूब जाणांक फाटल्यान त्रास जातात. सो ही एक मातशी रिक्वेस्ट आशिल्ली ऑडियन्सांतल्यान, ऑडियन्साचेर डायरेक्ट फोकस मारनाकात. तशेंच हांव माचयेर आपोवपाक सोदता सगळ्यान पयलीं श्रवण नायक हांच्यानी मातसो माचयेर येवचो. श्रवण नायक बाब. तशेंच आमच्या बरोबर आयचे ह्या सर्तीचे असोसिएट्स आमच्या बरोबर आसा, हांव तांचे सुद्दां हांगासर भोवमान करपाक सोदता. गोवा मायल्सच्या वतीन जर हांगासर आमचे वांगडी आसा गोवा मायल्सचे जाल्यार तेंच्यांनी माचयेर येवचे. गोवा मायल्स. तशेंच गोवा न्यूज हब. गोवा न्यूज हबाचेर तुमकां लायव्ह पळोवपाक मेळटा हो सगळो प्रोग्राम. तुमच्या फॅमिलीक आनी कोणाक जर धाडपाक जाय जाल्यार तुमी धाडपाक शकता. गोवा न्यूज हबच्यान जर वांगडी आसा जाल्यार मातशे माचयेर येयात. तशेंच गोवा मायल्स. गोवा मायल्सचे कोण आयला, हांव मागता मातशे आमी मानावळ करुया. फुडलो पंगड जो आसा तो श्री नवदुर्गा शिगमोत्सव अँड कल्चरल समिती मडकय. मातशी मानावळ करात मातशी. आमच्या बरोबर आसा गोवा न्यूज हबचे वांगडी. हांव मागता तांचो हांगासर मना काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणपाक सोदता. जोरात ताळयो आनी तांच्या खातीर. हे लायव्ह तुमकां गोवा न्यूज हब ह्या चॅनलाचेर पळोवपाक मेळटा. तशेंच गोवा मायल्स जर कोण आसा वांगडी जाल्यार मातशे माचयेर येवचे. गोवा मायल्स. गोवा मायल्स जर आसा जाल्यार मातशे माचयेर येवचे. देव बरें करूं. श्रवण बाब देव बरें करूं. फुडलो पंगड हाच्या उपरांत जो सादरीकरण करतलो तो म्हळ्यार मंडळेश्वर मानागुरू शिगमोत्सव वजे हांच्यांनी मातसो तयारीन रावचे. ताच्या उपरांत खांडेपार शिगमोत्सव समिती हांच्यांनी सुद्धा. जजीस प्लीज मेक नोट. आत्ता जे परफॉर्म केलं होतं ते नंबर 2 मध्ये होतं जे परफॉर्म केलं. त्याच्यानंतर 4 आणि 5 नाही आहे आणि आता नंबर 6 सॉरी 3 आणि 4 नाही आहे. नंबर 5 परफॉर्म करतायत. श्रवण बाब जर लागी असं मातसो माचेर यो. श्रवण बाब. आमच्या बरोबर गोवा मायल्सच्या वांगडी आसा, हांव तांकां सुद्दां मागता की तांच्यानी माचेर येवचे. सो वेलकम.
असोसिएट तसेच ट्रॅव्हल पार्टनर फॉर ओसे सीझन 3 गोवा माइल्स आमच्या बरोबर असा. गोयची टॅक्सी. देवर करू मातशी लाईट्स मातशी डिम करत. सो हे आसा श्री नवदुर्गा शिगमोत्सव अँड कल्चरल समिती मडकय. ताज्या उपरांत मंडळेश्वर मानागुरू, ताज्या उपरांत खांडेपार हांच्यांनी मातशे तयारीन रावचे. जर रेडी आसा जाल्यार आमी सुरू करया. एक सुचोवणी आसा, पंगडा कडेन सगळे मागता टायमर आमी ऑफ केल्लो आसा, तो मिसमॅच जातालो मातसो. सो मातसो आमी टायमर काडिल्लो आसा. तुमचो टायमर तुमकां पळोवचो पडटलो तुमच्या मनशाक धरून. मातसो मिसमॅच जाता टायमर, त्या खातीर फाटलो टायमर आमी काडला सध्या. पूण टायम तोच आसतलो 14 ते 16 मिनटां, 17 मिनटां बफर आनी ताजे उपरांत प्रत्येक चड मिनटाक 5 पॉयंट मायनस आसतले. आणि एक गाडी असा GA12A1128 टाटाची गाडी असा. चकचकीत नवीन गाडी असा. मातशी सायडीक काडची. हांव मागता प्लीज मातशे सगळे वांगडी मातशे हे सायडीक घेवया. फुडल्या ग्रुपाक मातशे तयारी करपाक लागूया मातशे हांगासर. तांकां आपयता त्या खातीर मातशे हांव मागता एकूच अशें रावा न्ही, हे सायडीक रावा. ओके, मातशी एरिया सगळी क्लियर करा. फक्त जजीसांक त्रास करूं नाका. तुमच्या ग्रुपाक जाय तसो सपोर्ट करात. ओके, तुम्ही सगळे नवदुर्गा शिगमोत्सव समिती रे? अशें फुडें यो, तुमचे कडेन उलया तेंची तयारी जाता म्हणसर. यो. ओके, रेडी आसा? रेडी आसा तुम्ही? यो बाई, यो फुडें यो मरे. खंय रा? ओके, सपोर्टर्स अशें आसले का बरें दिसता. खरेंच ग्रुपाकूय तितलेच बरें दिसता. तांची उर्बा वाडटा. ओके, आयलें आयलें. तुमचो स्लोगन बीन आहा कितें? स्लोगन बीन आहा कितें? स्लोगन? ओके, नेटान या. म्हण नेटान म्हण मरे. याच नेटान सुरू करून तांकां बेस्ट ऑफ लक म्हणा तुमचे कडल्यान. बेस्ट ऑफ लक. ओके, रेडी? ओके, बरो जाल्यार तुमी नाचपाक जाय वांगडा. डन, बरो जातलो. ओके, रेडी? फक्त मातशे जजीसांक त्रास करूं नाका. ओके, ओके, रेडी मरे? ओके, सो फुडलो पंगड जो तुमच्या मुखार सादर करता तो म्हळ्यार श्री नवदुर्गा शिगमोत्सव अँड कल्चरल समिती मडकय. तुमचो वेळ सुरू जाता आता. गजानन महाराज की
एकदा जोरान तळे जाऊन ह्या शिल्ले श्री नवदुर्गा शिगमोत्सव महोत्सव कल्चरल समिती मडकय तांकां माचेर रावात. तुम्ही तुमच्या सपोर्टरांक आतां सपोर्ट करा. हांव सगळ्यां कडेन मागता की मातशें माचेर राव. तुम्ही म्हणटले खंयची तुमची आवडटी जत खंयची आसा ती. रेडी येता मरे. ओके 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 घे घे म्हण नेटा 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 चल. नवदुर्गे देवीन मेळ घडयलो शिगम्याच्या मांडार खेळ खेळयलो. होय नवदुर्गे देवीन मेळ घडयलो शिगम्याच्या खेळ खेळयलो. घाट त्या पाकळेन भाऊ गैली मान आई नवदुर्गा आमची मडकयची शान. एका फुलाच्या पाकळेन भाऊ गैली मान नवदुर्गा आमची मडकयची शान. राखणदार देव आमरेकार त्याच्याच आशीर्वादान आम्ही नाचता मोडकैकार. मोडकैचो राखणदार देव आमरेकार त्याच्याच आशीर्वादान आम्ही नाचता मोडकैकार. देव बरें करू. आणि खरेंच सांगता आई नवदुर्गेचा आशीर्वाद आसा जाल्यार खंयचोच पंगड फाटी उरूंक शकना. देव बरें करू सर. श्री नवदुर्गा माता की श्री अमरेश्वर दादा महाराज की. सर एक प्रश्न म्हाका सांग इतले बरे बरे भुरगे सिक्स पॅक काढून येयला सगळ्यान हँडसम भुरगो कोण आहा तुमचो. प्रतीक कोण. एकदा जोरान तयार जाली प्रतीका खातीर. ओके थँक्यू प्रतीक बाब. देव बरें करू. ओके फुडल्या सुवातेर मंडळेश्वर मानागुरू शिगमोत्सव वजे हांव मागता की तांच्यांनी माचेर येवचे बेगेतले बेगीन आपली मानावळ करची. मंडळेश्वर हांव मागता की मातशे माचेर येवन बेगेतले बेगीन मानावळ करची. ताच्या फुडल्या पंगडान मातशे रेडी रावात सकयल येवन. परत एक फावट एक विनवणी आसा. परत हांव मागता तुमचे कडेन 2 गाडयो आसा GA05 J3307 कोणाची गाडी आसा मातशी सायडीक काडात. ट्राफिक पुलीस आफयल्या टो करपाक लावनाकात इतलेच सांगता. तशेंच GA03 AM 2020 ही गाडी कोणाची आसा मातशी सायडीक काडात. दुसऱ्या गाडयांक त्रास जाता. सुवातेर मंडळेश्वर हांव मागता की तांच्यांनी माचेर आपली मानावळ करची. हांव मागता प्रथमेश खंडेपारकर जर लागीं आसा जाल्यार मातसो माचेर येवचो. जजेस पुढचा ग्रुप जो आहे तो ग्रुप नंबर 6 मंडळेश्वर मानागुरू. मातशी एक विनवणी असा मंडळेश्वर ग्रुपाचे सगळे कोण कोण हा मंडळेश्वर ग्रुपाचे रातभर करा. ओके अरे वा बस रा ते वास्कोचे न्ही ग्रुपाचे काय सगळे एकूच वालं बरं एकूच करूया. मातशे फाटी या फक्त जजीसांक मातसो त्रास मातशे फाटी चला मातशे चड फुडें येऊ नका. फक्त फाटल्या लोकांक आणि जजीसांक मातशे त्रास करी नाका बाई मातशे फाटल्यान चला मरे.
GA05F0859 ही गाडी कोणाची हा मातशी सायडी काढात प्लीज मातशे लक्षान दियात गाडयो इतले मदीं लायल्या मातशे तुमचे कडेन मागता की त्यो पार्किंग सारक्यो करात हा मागता प्रथमेश खांडेपारकर मातसो माचेर येवचो प्रथमेश बाब आमचे वांगडी ह्या सर्तीक ज्यांच्यांनी हातभार लायल्लो आसा ज्यांच्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा तांच्या मना काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव माचेर आपोवपाक सोदता रोहन डिस्ट्रीब्युटर्स तशेंच इजाबेलास जेव हांचे वाटेंतल्यान समजा कोण आसा जाल्यार मातशे माचेर येवचे इजाबेलास जेव आनी रोहन डिस्ट्रीब्युटर्स जर आसा जाल्यार मातशे माचेर येयात एक महत्वाची गजाल आसा जी म्हाजे कडेन मातशी चूक जाल्या हांव नांव करेक्ट करूंक सोदता मंडळेश्वर मानागुरू शिगमोत्सव वाजे नॉट वजे शिरोडा वाजे ह्या गांवच्यान हो ग्रूप येता आनी गांवचें नांव सारकें घेवप हो हक्क आसा तो मानूय आसा आनी मंडळेश्वराक खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं तुमी इतलो बरो संच घेवन हांगासर वयर येतात मांडावळ ओके मंडळेश्वर ग्रुप मातशे फाटी या मरे मातशे प्लीज एक रिक्वेस्ट आहे तुमच्याकडे मातशे फाटी या मातशे प्लीज भाई 4:40 सांगले बरं तेंका हांवें ओके मंडळेश्वर ग्रुप मातशे रेडी आसा माचेर येयात न्ही मातशे माचेर येयात मातशे वर्किंग लायट दिता स्टेजीर मातशी स्लायड ओके ओके हांवूच येता सकयल राव तांचे कडेन उलोवया मरे कोण बरे आहा सारके उलोवपी जाल्यार पळोवया ओके ओके 3307 गाडी मातशी सायडीक काडात बाय खूब फुडें रावला तूं म्हाका दिसता सारकें मोगी आसा यो उलोवया आमी 2 मिनटां खंयच रावता गो तूं हांव वाज्या वाजेर रावता खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी गो हांव सद्या नेवेंत लग्न जालां नवें लग्न जावं कॉन्स्टिट्युएन्सी खबर ना खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी लग्न जालां शिरोडा शिरोडा नवें लग्न जालां म्हणून कॉन्स्टिट्युएन्सी खबर ना शिरोडा हय आं खंयच्यान लग्न जावन म्हणजे वास्को
वास्कोच्यान हय खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी गो रा सगळ्यांक विचारता जे फुडें आहा तांकां पयलीं विचारतलो तुमकां दोन सांगले फाटल्यान जालां म्हणून हांवें मुगा कॉन्स्टिट्युन्सी वास्को मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा गो खरें सांग आमदार कोण गो तुमचो मोवीन खुदे न्हू वा ये सॉलिड आसा ओके मोविन गुंद्रो तांचो आमदार त्यांची कॉन्स्टिट्युएन्सी मुर्मगांव आणि वास्को ते रावता आता तुमकां जोक सांगता ओके मोविन गुंद्रो खंयचो आमदार व्हडल्यान सांगा लोकांक राव भाई तुम्ही फुडें रावले भाई तुम्ही फुडें रावला म्हाका यो तूं तरी सांग खंयचो आमदार कोण कोण फुडें रावला आ दाबोळे तू रावता खंय गो म्हाजें सारकें सांग तू गोंयानूच रावता मगो फुडलो प्रश्न विचारच्या पयलीं मातशे फाटल्यान चलात ओके मातशे फाटल्यान चला फुडलो प्रश्न विचार ओके यो रे भाई यो यो मरे सांग तू यो रे तू उदरच्यान फुडें उदरच्यान सांगले नांव कितें नांव कितें रे साईश स्कुलाक वयता कितले कितें 9th 10th ओके ओके मातशे फाटी आमी प्लीज मातशे तांकां डिस्टर्ब करया नाका इतलेच ओके चल मरे भाई ओके तुमची खंयची जत बीन तुमकां आवडटा रे तुमच्या ग्रुपाची वा खंयच्या ग्रुपाची बीन हा हय रे मंडलेश्वर ग्रुप तुमची जत खंयची आवडटा ती सांगा सुवर्ण रतार भाऊक बरी आवड भाऊ यो म्हण मरे एकदा यो नेटान तू एकटो म्हणून नाका तुझ्या बरोबर पूर्ण शिरोडा आसा हांगासर ओके रेडी तू चालू कर सुवर्ण रतार बसल्या देवा मंडलेश्वराची मूर्ती धावतात घोडे घोडे वायुगती सुवर्ण रतार बसल्या देवा मंडलेश्वराची मूर्ती धावतात घोडे घोडे वायुगती बले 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 शाबास शाबास भाऊ तुझे नाव किती म्हटलं ते पुंडलिक तुकोबा नाईक बरोबर खरंच भाऊ खरं ताळयो मारा कारण भाऊन जी एनर्जी लायली हो तू नाटकाने बीन पाठ करता हय न्ही कळटा ते सारखे म्हणून म्हटलं बाई खूप बरे बरे म्हाका नाटकान पाठ इतलो मेळया ओके ओके GA05F0859 मातशो गाडयो सगळ्योच भायर घेतल्या चड बऱ्योशो दिसता कारण सगळ्योच गाडयो परत परत प्रॉब्लेम करता भाई इथं गाडी कोणाची ती मातशी पळय मरे त्यात नेटार हांव मागता प्रथमेश कांडेपारकर हांच्यांनी मातशे माचेर येवचे आमच्या बरोबर सिद्धूराज कामत आसा जांच्यांनी ह्या वर्साचे सॉंग कंपोज केला हांव तांकां सुद्दां माचेर पळोवंक सोदता भाऊ मुद्दम आयले हे कॉम्पिटिशन पळोवपाक परत म्हाका दिसता सुंदर कॉम्पिटिशन चलिल्लें आसा आनी शिरोड्या गांवचो परफॉर्मन्स जाता म्हणटकच भाऊचो सोपून नक्की आसा सिंधुराज बाब आसा हांव मागता की तांकां एक यादस्तीक भेटोवन तांचो भोवमान करचो तशेंच विद्याधर नायक सर आसा तांचे सुद्दां हांव हांगासर व्हडा सन्मानान माचेर येवकार करता
ओके एक प्लीज एक रिक्वेस्ट असा एक I-20-3307 प्लीज कोणाची गाडी तसेच हांव मागता आमच्या बरोबर सिंधुराज कामत बाबा एकदा जोरान ताळयो जावनी त्यांच्या खातीर तसेच गाण्याचे शब्द म्युझिक चाल जी आसा ते विद्याधर सरान बसयल्ले आसा सो हांव तांचे सुद्दां हांगासर भोवमान करपाक सोदता एकदा जोरान ताळयो जावनी विद्याधर सरा खातीर तशेंच हांव माचेर आपोवपाक सोदता देव दळवी अवधू आणि भूषण जर हांगासर लागीं आसा जाल्यार मातशे माचेर येवचे देव दळवी तसेच भूषण सतरकर जर आसा जाल्यार मातशे माचेर येयात बेगीन एक I-20-3307 हांव प्लीज मागता एका फॅमिलीक घरा कडेन वचपाक जाय इमर्जन्सी आसा जर कोणाची गाडी कोणाक नंबर विसरलो जाल्यार मातशे याद करात I-20-3307 कोणाची गाडी I-20-3307 परत एक फावट सांगता प्लीज I-20 एक आसा 3307 मातशे एका फॅमिलीक मातशी इमर्जन्सी आसा मातशे अंडरस्टँड जायात आणि गाडी सायडीक काडात कोणाची गाडी आसा ही राखणेचो GA012 A1128 ही गाडी मातशी सायडीक काडात शिववतारा देव राखंडारा राखंडारा राखणेचा देवा दूध सागरा देवा कृपा सागरा दूरवर्णाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ दूरवर्णाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ सासयेची आमकां देवा घालता तुका सदा सासयेची आमकां देवा घालता तुका सदा बोडगेश्वर देवा तुझा खेळ खेळता कटंगाळ दादा तुझी हांव आयच्या या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे भाऊ आमच्या बरोबर आसा हांव भाऊ 2 मिनटां माचेर येवन तांचो भोवमान करचो हे आमचे ह्या वर्सा जांच्यांनी हे गीत बरयले जांच्यांनी रचिल्ले गीत आणि जांच्यांनी बसयले म्युझिक कंपोजर तशेंच बाकीची टीम तांची हांगासर आसा एकदा जोरान ताळयांनी स्वागत करूया आमच्या बरोबर गोंय राज्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर सर आसा सिद्धराज कामत आमच्या बरोबर आसा तशेंच विद्याधर सर भूषण आणि देव दळवी बाबा आमच्या बरोबर आसा तुमचे ताळयो मातशे चालू करून सुंदर अशें गीत तांच्यांनी ह्या वर्सा जे बरयल्लेले आसा ते आमकां दिश्टी पडटा जे तुमकां स्क्रिनीर वदळच्यान पळोवपाक मेळटले आनी आयकुपाक मेळटले देव म्हाका दिसता तुमची ह्या वर्साची लायन्यो तितलीच फामाद जाल्ली एकदां आमी म्हणया ती आनी लोकांकूय आयकोनी कारण तुमचो आवाज आयकुपाक लोकूय रावले ओके रेडी नमस्कार येवकार सगळ्यांक खबर आसा शिमगो हे आमचे दायज ही परंपरा आणि हे राखपाचो प्रयत्न फोर कॉर्नर्स इव्हेंट्स एंड एडव्हेंचर्स हे फाटल्या काळांत करता ताका लागून तांकां चडांत चड तांचें अभिनंदन म्हणटा आनी तांकां फुडले वाटचाले खातीर देव बरें
सुयेश आवडयता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमकां ही संद दिली हे गाणें रचोवपाची आनी म्हणपाची ताका लागून परत एकदां देव बरें करूं. महादेवा देवा तुझो खेळ खेळला माणा गुरु तुझो मेळ मेला हो सय देव बरें करूं. देव बरें करूं. तशेंच आमचे बरोबर आमचे साहेब. ओके रेडी. ओके न्यू सॉंग मातशें प्ले करपाक शकता स्लायटली लायट जस्ट एक रेफरन्साक फाटल्यान दोन साऊंड दादा. मातशी स्लायड जस्ट फक्त दोन आयकपाक फाटल्यान. राखणेचो देव म्हजो शिव अवतारा देव राखंडारा राखंडारा. थँक्यू. देव बरें करूं. सुंदर दोन्ही आवाज ह्या वर्सा आमचे जे टायटल सॉंग आसा ताका लाभिल्ले आसा. एकदा जोरान तांच्या खातीर ताळयो जावनी. सर थँक्यू. देव बरें करूं. बसका घेवपाक शकता सगळे जाण. ओके थँक्यू थँक्यू. राखणेचो देव म्हजो प्रथमेश जर आम्ही रेडी असा जाल्यार प्लीज आम्ही सुरू करू शकता. अवतारा देव राखंडारा राखंडारा. राखणेचा देवा दूध सागरा देवा कृपा सागरा दूरवरनाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ सासणेची आमकां देवा घालता तुका सदा. अनुश्री जर मातशें लागीं आसा जाल्यार बोडगेश्वर देवा तुझो खेळ खेळटा कटंगाळ दादा तुझी कौन गायता जोत पेटली शिगम्याची जमले मानारा येता निरंतर देवा तुझी पालखी कानार तू शिवशंभूचो अवतार शंकराचो अवतार शिवशंभूचो अवतार तू शंकराचो अवतार. ओके आम्ही रेडी आसा. ओके परत एक फावट हांव मागता मातशें फुडें येयला ते मातशें फाटल्यान जाला मरे खूब मातशें म्हाजे कडेन खूब फुडें पावतात. प्लीज मातशें फाटल्यान चला. ओके स्टेज सेटअप कोण आसा मातसो मातसो माचेर येता. स्टेज सेटअप कोण आसा तो.
श्रवण बाब मातसो आसा जाल्यार मातसो मातशें यो श्रवण. बाब्या ऍक्टिव्ह राहा मरे ऍक्टिव्ह राहा मरा आईन कसली खेळटा दिला जाणा मरे येऊत ना वाजा ना 5 दीस कोण त्रिवेणी हा आहे ना हॅलो. ट्रिप दिल्या होता एक गाडी असा GA12A1128 GA121128 गाडी मातशी प्लीज काडची तांची एमर्जन्सी असा. GA121128 ही धारबांदोडेची गाडी आमचीच कोणाची तरी गाडी दिसता. हांव तुमकां प्लीज रिक्वेस्ट करता एकटी बायल येवन हांगा सांगता तांची एमर्जन्सी असा. प्लीज रिक्वेस्ट करता GA121128 धारबांदोडेची गाडी मातशी प्लीज काडची. प्रथमेशाकूच कळ्ळें तें बरें जालें मातशें. बरें एक लास्ट वॉर्निंग दिता गाडयो मदीं आसा ऑलरेडी ट्रॅफिक पाविल्लें आसा टो करपाक सांगता गाडी प्लीज मातशी काडा गाडी टो करपाक सांगता. ओके हो ग्रूप तुमचोच मरे आतां चलो तो. ओके मातशें बसपाक गावतलें तुमकां ना नाल्यार फाटीं तरी चला मरे. चल तो फाटीं चल चल शाण्या बरो ना ना म्हणटा ताका फुडें हाडया यो यो बाई यो यो रे यो रे यो रे. नांव कितें हेजें नांव कितें पुढे पळय धीरज नाईक बाब एकदा जोरान ताळयो जावनी यो मरे भाई आत्ता मरे यो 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 रे यो रे अरे लसता कित्याक रे लग्न राव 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 नाका नाका राव भाई ऐक रे ऐक तरी ऐक रे ऐक रे ऐक रे ऐक रे ऐक रे ऐक लग्न झाला लग्न झालं तुझे ना जाऊ ना जाऊ ना मरे यो सोरीकच पळया यो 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 सांगता यो बेगीन फुडें यो. ओके चला मातशे फाटल्यान चला आता मातशे फाटल्यान चला तो बाबडो फुडें येवंक तयार ना मातशे फाटल्यान चला चला. ओके चल मातशे फाटल्यान चल मरे मातशे फाटल्यान चल प्लीज मातशे एक रिक्वेस्ट आहा तुमकां. चालू आहे कितें हॅलो हॅलो कोण रे चलो प्लीज मातशे फाटल्यान चला. ओके चालू आ हॅलो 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 ओके एक विनवणी आसा जे सपोर्टर्स आसा सगळे ग्रुपांक मातशे तुमकांय सांगता ग्रुपांक सपोर्टर्स आहा तांकां सकयल्यान म्हणपाक लाव नाकात. आमी जजीसांक ऑलरेडी कळीत केल्ले आसा सो हांगाच्यान कोण म्हणू नाका सपोर्ट म्हणून तांकां. सो परफॉर्मन्स तेंचे आसा तांकां परफॉर्म करुनी ताच्या उपरांत आमी जाय तितले हांगासर जती म्हणया. ओके मातशे कॉम्पिटिशनाचे डेकोरम दवरया भाऊ. सचिन चालू कर. ओके फुडलो पंगड एकदा रेडी आसा भाई रेडी. ओके फुडलो पंगड तुमच्या मुखार येता तो म्हळ्यार मंडळेश्वर मानागुरू शिगमोत्सव वाजे शिरोडा. एकदा जोरान ताळयांनी स्वागत करूया.
एनर्जी परफॉर्म केल्ले आसा ताज्या दुप्पट ताळयो पडपाक जाय. एकदा जोरान म्हणा ऑफसाइड ऑफसाइड. हो आशिल्लो तुमच्या मुखार मंडळेश्वर माळागुरू शिगमो उत्सव वाजे. वालेर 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 खरें एकदा फुडें फुडें सगळेजाण फुडें सगळेजाण फुडें सगळ्यां खातीर जोरान ताळयो पडून एकदा. क्या बात आहे वालेर. ओके एक जत तुमची त्याच नेटार. ओके रेडी घे घे. जाऊया माळसेच्या भेटे रे आम्ही जाऊया माळसेच्या भेटे रे जाऊया माळसेच्या भेटे रे आम्ही जाऊया माळसेच्या भेटे. सुवर्ण रथार बसल्या देवा मल्लेश्वराची मूर्ती धावतात घोडे घोडे वायुगती. सुवर्ण रथार बसल्या देवा मल्लेश्वराची मूर्ती धावतात घोडे घोडे वायुगती. पिट्ट पिट्ट चांदणे रामेश्वरा फुलांचा रथ गेला चंद्रेश्वरा. पिट्ट पिट्ट चांदणे रामेश्वरा फुलांचा रथ गेला चंद्रेश्वरा. आंबे घाटा पेल्याना रुमाडा पिकला रुमाडा का बोकाड चौकाला. आंबे घाटा पेल्याना रुमाडा पिकला रुमाडा का बोकाड चौकाला चौकाला चौकाला. आंबे घाटा पेल्याना चौकाला चौकाला चौकाला. आंबे घाटा पेल्याना चौकाला. एकदा जोरान ताळयो लावली तुमच्या मुखार आशिल्ले मंडळेश्वर माळागुरू शिगमो उत्सव शिरोडा. देव बरें करूं. सपोर्टर्सांक खातीर सुद्दां ताळयो जावनी कारण खूब बरो सपोर्ट केला. GA03AF3361 GA07P0308 GA05B4519 आणि GA03AM2020. भाई मातशे मागता तुमच्याकडे गाडयो मातशे सायडीक काढात. कोणाक तरी मेडिकल इमर्जन्सी आयल्या प्लीज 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 मातशे तुमच्याकडे मागता. मेडिकल इमर्जन्सी आसा. ह्या 4 गाडयांनी सगळ्यो गाडयो ब्लॉक केल्ल्यो आसा. प्लीज मातशे सायडीक काढात. तशेंच GA05D1066 ही गाडी सुद्धा मातशे मागता तुमच्याकडे की सायडीक काढात. फुडल्या सुवातेर हांव मागता खांडेपार शिगमोत्सव समिती मातशे माचेर येयात बेग्यान. ओके सगळ्या पंगडाक मातशी एक सुचोवणी आसा. फायर सर्विसीस हांचे कडल्यान तुमच्या खातीर एक कळवणी आसा. प्लीज फोग मारतना चड फोग मारनाकात. हांव परत एक फावट सांगता कसलीच दुर्घटना जावपाक जायना ते खातीर फायर सर्वीस हांच्यांनी ऑलरेडी एक आमकां सांगिल्लें आसा. हांव मागता प्लीज फोग सारको जबाबदारीन लायतना जबाबदारीन लाया आणि चड फोग लावपाचो टाळात. जो फोग भायर वयता शॉट्स जे या अरेनाच्या बाहेर वयता या एरियाच्या बाहेर वयता ते टाळात. खांडेपार समिती मातशे माचेर यात. खांडेपार समिती
बाई यो मातसो टाइम सगळेजण तुमचो परफॉर्मन्स पळोवपाक रावले हांव मागता ओके ओके मंडळेश्वर जाले आता कोण हांगासर खांडेपार मातशे फाटी जाला बाई मातशे कोण तो अरे तू सगळ्यांक सपोर्ट करता मरे वालर हा हो खरो गोंयकार हा सगळ्यांक सपोर्ट करात धीरज बाब ओके अनुश्री नायक हांच्याकडे मागता की ताणी माचयेर रावचे हांव मागता रविराज बांदोडकर बाब रविराज बाब बाबू एकदा जोरान ताळयांनी स्वागत करूया जो एक कडेगाठ खामो या सर्तीक जेन्ना आमकां सपोर्ट करता एकदा जोरान ताळयो जावनी रविराज बाब हांच्या खातीर तशेंच हांव मागता राजीव कोलवेकर हांगासर जर आसा इथरनेट एक्सप्रेस कोण आसा जाल्यार माचयेर येवचे इथरनेट एक्सप्रेस हांव मागता तांचो हांगासर भोवमान करचो एकदा जोरान ताळयो जावन आमच्या बरोबर आसा रविराज बांदोडकर बाब थँक्यू देव बरें करूं एक फोटो ऑप करूया अनुश्री एक फोटो इथरनेट एक्सप्रेस कोण आसा लागीं इथरनेट एक्सप्रेसच्यान कोण आसा जाल्यार मातसो म्हाजेर येवचो स्कूप्स अँड शेक्स जर कोण आसा खांडेपार समिती माचयेर येवन तुमी मांडावळ करची ओके आणि एक सुचोवणी आसा मिनिस्टराची गाडी भायर सरपाक आसा मातशी वाट दिवची मदीं कोण आसत गाडयो जाल्यार सगळ्यो सायडीक काडात मातशी
राखणेचो देव म्हजो शिव अवतारा देव राखंडारा राखंडारा. तुमच्या मुखार सध्याचं सादर करतलो तो खांडेपार शिगमोत्सव समिती, ताच्या उपरांत स्वर साई शिगमोत्सव मंडळ म्हापसा, मागीर ओम श्री सद्गुरू 10 जाण शिगमोत्सव समिती वेलिंग, ताच्या उपरांत कुडचरे काकोडा शिगमोत्सव मंडळ, मागीर हिंदवी स्वराज देववाडी शिगमोत्सव समिती दिवाडे, मागीर आंबेडकर समाज बोरी आणि मागीर सुयोग शिगमोत्सव मंडळ आडपळ. बॅकस्टेज लाईट मातशे दियात, तांकां तांचे ढोल वयर हाडपाक मातसो त्रास जाता. एक गाडी आसा GA05D 1066, इतले फावटी गाडयो सांगल्या की सगळे सिरियसली घेवपाचे बंद जाले आतां सध्या. प्लीज मागता गाडयो मातश्यो सारक्यो पार्क करात. ओके, हे फुडेचे उबे आसात मातशे सकयल बसात. ओके, फुडले जे आसा मातशे सकयल बसात, त्याच्या फाटल्यान उबे रावनी. सकयल बसा, सकयल बसा, सकयल बसा, सकयल नाल्यार हांव तरी येता रा सकयल येता. तुका सकयल बसा नाल्यार हांव तरी येता. ओके, माझ्या उजव्या वाटेन एक गाडी आसा, एक मेडिकल इमर्जन्सी आयला. हांव प्लीज मागता परत एक फावट GA05D 1066 ही गाडी मातशी सायडीक काडात. परत एक फावट सांगता 1066 माझ्या रायट हँड सायडीक कोणाची गाडी आसा ती मातशी सायडीक काडात. खंयचे तरी फॅमिली कोणाक तरी एक मेडिकल इमर्जन्सी आसा थंयसर, ताका फुडें वचपाक जाय, मातशे कॉपरेट करात. जे काढता मुद्दम वयताना ते पेंटिंग पळोवन चला. लाईव्ह पेंटिंग हांगासर करता ताजे खरंच खूप मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. एकदा ताळयो मारून त्यांचे आम्ही भोवमान करूया. एकदा ताळयो जावनी ताच्या खातीर. सचिन त्रिमोणकर बाब. ओके, थँक्यू थँक्यू सर, थँक्यू. प्रद्युम बाब रेडी? ओके, सो सपोर्टर्स हांगासर ऑलरेडी रेडी आसा, सो तांचे कडेन उलोवया आमी.
ओके मातशे फाटल्यान रावत ना जाल्यार ओके भाई उदोच्यान फुडें आहा सगळ्यांक भाई कितें म्हणटा कसो आहा आत्तां येयला तूं खंयचो सपोर्ट रे कोणाक आमी सगळ्यांक सपोर्ट करता वालेर आं आतां हांगाच रावतलो मरे सपोजर GA08AB8183 ही इग्निस गाडी कोणाची तशेंच GA05F0763 ही तुमचीच आसतली 0763 मातशी काडा बेग्यान प्लीज मातशे खरेंच फॅमिलीज जे आसा घरा वचपाक जाय तांकां GA05D8297 भाई मातश्यो सगळ्यो गाडयो जर कोणाक ब्लॉक जाता अशें लायला प्लीज सायडीक करा प्लीज स्विफ्ट डिझायर 8297 प्लीज मातशे सायडीक करात फोर कॉर्नर्स तुमच्या मुखार घेऊन येता तिसरो सीझन ओसयचो आणि ह्या सिजनाक जे परफॉर्मन्स तुम्ही वदरच्यान पळयतात दोळे दिपकावपी अशे पंगड हांगासर परफॉर्मन्स दितात आणि 4 परफॉर्मन्सीस उरिल्ले आसा आणि ताजे उपरांत ओसय सीझन 3 ची सांगता जातली तुमच्या मुखार जे आता परफॉर्म करता खांडेपार समिती ताच्या उपरांत हांव मागता फुडलो जो पंगड आसा मातशे स्टेजीच्या लेफ्ट सायडीक तयारीन रावचे स्वर साई शिगमोत्सव मंडळ म्हापसा ताच्या उपरांत ओम श्री सद्गुरू दाजाण शिगमोत्सव समिती वेलिंग मागीर कुडचडे काकोडा शिगमोत्सव मंडळ हिंदवी स्वराज देववाडी शिगमोत्सव समिती दिवाडे आंबेडकर समाज बोरी आणि सुयोग शिगमोत्सव मंडळ हांच्यांनी प्लीज रेडी रावचे आणि मातशे स्टेजी वयली मानावळ मातशी आमी बेगीन करूया फुडें एक गोष्ट मातशी एक समजून घेऊया गाडयो पार्क करताना परत एक फावट सांगता आता एक फॅमिली बाबडी खंय तरी रावल्या तांकां मेडिकल इमर्जन्सी आसा हांवें 4 फावटी सांगले आमी सगळे जाण एकामेकाक समजून घेवन जर फुडें वचत जाल्यार खरेंच खूब बरें जातलें
प्लीज हांव मागता खंयची तरी एक फॅमिली म्हाका चवथ्या फावट आतां येवन सांगल्या की तांकां खरेंच मॅडिकल इमर्जन्सी आसा, तातूंत भुरगे आसा, जाणटे आसा. मातशें हांव मागता की गाडी सायडीक करात. रायट हँड सायडीक जी गाडयेचो नंबर सांगिल्लो हांवें 1066 गाडी कोणाची प्लीज मातशी सायडीक करा. ओके, खाणेपार समितीचे सगळे तुम्ही रे सपोर्टर्स कोण कोण आहा? खाणेपार धीरज बाप त्यांनी लग्न जावंक ना म्हटलें न्ही तुवें? हांगा रे फुडें मरे. ना पूण गर्लफ्रेंड आहा? व्हेरी गुड. ओके, कशें गर्लफ्रेंड जाय तुका खरें सांग. आतां पळय आतां खूब लोक आसा, एक 2-3 हजार लोक आसा, भितरले कशें जाय सांग. 5.6 कितें कसलो मॉडेल सोदता तूं बाबा? सांग सांग तूच सांग. ताका सांगू न्ही मरे. आता मेळटा ते चलता. बाबा तूं सारको चलो कसो उलयला का? मातशें तरी एक कितें तें सक लोंडा मातशें सांग बाबा. मेळटा ते चली आसलें पुरो म्हणजे कितें. ओके, खंयची जत येता गो तुमकां? सगळ्यो येता जती? ओके, म्हणटात तांकां म्हणून या, मागीर तुमी रिपीट करा. ओके, तांकां म्हणून रेडी? ओके, म्हणा चला. कोण म्हणटा गो? चलो. हय प्लीज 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 प्लीज. तुका कशें कळ्ळें गो? ओके, लहराईची येता सगळ्यांक? अच्छा म्हणा म्हणा. ताच्या वांगडा म्हणा. ओके रेडी. राव तेकाच सुरू करीन. राव बाय कर. सांग सांग. म्हण रेडी? म्हण गो. रखरखीत होमकणातल्यान दोड तुझे धांवता गे. रखरखीत होमकणातल्यान दोड तुझे धांवता गे. मोगरीच्या कळ्याचो परमळ, रक्त सगळ्या दोडांची तळमळ. मोगरीच्या कळ्याचो परमळ, रक्त सगळ्या दोडांची तळमळ. या वाद इथं जोरान ताळयो जाली तांच्या खातीर. सुंदर रचना आशिल्ली. लास्ट इयर परफॉर्म केल्ले तुमी न्ही? कोण कोण तुम्ही नाचता गो शिगम्या? कोण कोण नाचता? सगळीच नाचता? सगळ्यान लेट कोण पावता प्रॅक्टिसेक? खरें खरें सांगा. ओगिरा खरें? लागीं आसून लेट येता. कित्याक गो सांग. आज रिजन तांकां कळ्ळो न्ही. आज खरें सांग. लागीं आसून लेट बेगीन पावता. तू कित्याक ताप? सर लेट येता? प्रद्युम ग. प्रद्युम लेट येता खरी? प्रद्युम रे तू खंय उरता? लेट येता तो? तू लेट येता खंय? सगळ्यांना सांगता. फुडल्या फावट तुका हेणी सांगला, हेणी सांगले सर लेट येता म्हणून. सही रे सही. ओके, जजीस आयले आमचे. ओके, कितें खंय म्हणना मगो. चल रेडी? चलो. ह्या वर्सा खंयची तुमची फामाद अशी? म्हणा. चलो रेडी? आजी आजी शिगमो पळयता, आजोरे मांडार शिगमो खेळटा. आजी आजी
ओके तांकां येना गो ते कित्याक म्हणिनात ते तुमचेच मगो भुरगे हा ना ओके सगळे बाबा धीरजाक फुडें काडटा तूं यो रे फुडें तो धीरजा धांवलो ए भाई तांकां उडयशीत हय तांकां उडयशीत ओके येयले ओके चलो रेडी ओके श्रवण रेडी श्रवण सेटअप ओके ओके फुडले सुवातेर तुमच्या मुखार आसा खांडेपार शिगमोत्सव समिती रेडी आसा ओके स्टेज इज योर्स श्रवण रेडी आसा आमी सेटअप प्रथमेश पडले मला ते क्या ले ले
देव बरें करूं. हे आशिल्ले खांडेपार शिगमोत्सव समिती. एकदा स्लोगन घेतले व्हडल्यान. प्रद्युम बाब घेता नेटान जावन सगळे फुडें बेग एंड फास्ट. गणपती बाप्पा श्री शारदा दुर्गा माता की नमः पार्वती पते हर हर महादेव. देव बरें करूं. हे आशिल्ले खांडेपार शिगमोत्सव समिती. फुडल्या सुवातेर हांव माचयेर आपोवपाक सोदता स्वर साई शिगमोत्सव मंडळ म्हापसा. मातशें रेडी आसा जाल्यार मातशें येया बेगीन फुडें वचुया आमी. स्वर साई शिगमोत्सव समिती म्हापसा. GA06K0904 सुझुकी फ्रॉन्क्स गाडी आसा रेड कलरची मातशी सायडीकारची. तशेंच GA01J1936 वॅगनर प्लीज मातशी सायडीक काडात. तशेंच GA04C7232 प्लीज गाडी मातशी सायडीक काडात. 7232 मातशें अर्जंट आसा. मातशी 3272 गाडी मातशी सायडीक काडात. सॉरी 7232 गाडी ही मातशी सायडीक काडात. ओके फुडल्या सुवातेर स्वर साई तुमच्या मुखार येता. हांव मागता फुडल्या पंगडांनी मातशे लायनीन रावचे. मातशे बेगीन सोंपोवया. ताच्या उपरांत ओम श्री सद्गुरू दाजाण शिगमोत्सव समिती वेलिंग. भाऊ मातशे तुम्ही खूपच पुढे येयलात. बरं मातशे फाटी चला. मातशे तांकां फाटी तांकां मातशी जागा दिया फाटी वचपाक. प्लीज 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 मातशे फाटी चलात. ना जायना असो चल आतां. ओके भाई मातशे फाटी चला. मातशे फाटी चलात. खबर आहा सगळ्यांक आमकां उमेद आसा परफॉर्म करपाक. कोण आलो तो आवड थंय बोललो. मातशे फाटी चला. मातशे फाटी चला प्लीज. मातशे फाटी चलात. चल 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 मातसो बाई चल प्लीज. चल मातसो फाटी चल. मातशे फाटी चला. मातशे चल चल बाई मातशे फाटी चल मगो. बाई कितें जालें गो वचना. खंयचे गो तूं. नांव कितें बाईचें. चल चल मातशे फाटी चल. तांकां थंय मातशी तांची सायड सोडात. मातशे फाटल्यान बाई. चल बाय मातशे फाटी चला प्लीज. मातशे ओके. स्वर साई सगळे स्वर साईचे गो मेंबर्स. ओके स्वर साई रे.
एक ते आमकां आपल्या पंगडाचेर तुमकां तुमच्या पंगडाचेर विश्वास आसा मरे बरो परफॉर्म करतले फूल विश्वास आसा त्या विश्वासान तांकां परफॉर्म करूनी तुमी म्हणटले तांकां सपोर्ट करपाक विश्वास आहा तुमच्या ग्रुपाचेर सगळ्या पंगडाक सांगता त्यांच्या सपोर्टरांक मातशें सांगात आपल्याचेर विश्वास दवरपाक स्टेजीर परफॉर्म करता ताचेर मार्क्स मेळटले सो प्लीज कोरसान फ्लायटीक म्हणू नाकात ओके ही लायव्ह तुमकां पळोवपाक मेळटा गोवा न्यूज हब ह्या चॅनलाचेर हांव ज्यांचे परफॉर्मन्स आसा हे सगळे तुम्ही धाडू शकता तुमच्या फ्रेंडाक फॅमिलीक हॅलो GA03R2654 GA03R2654 मागची गाडी काढची GA03R2654 आणि GA04E7124 हे दोन्ही गाड्यो मागच्यो प्लीज काढच्यो ब्लॉक करता तुम्ही GA03R2654 GA04E7124 हे दोन्ही गाड्या मागचे प्लीज काढचो ब्लॉक केला तुम्ही नाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ सासायलेची आमकां देवा घालता तुका सदा सासायलेची आमकां देवा घालता तुका सदा बोडगेश्वर देवा
शिवशंभूचा अवतार शंकराचा अवतार शिवशंभूचा अवतार शंकराचा अवतार मातशें मानावळ बेगीन जाल्यार रेडी आसा ओके स्वर साई रेडी ओके सो फुडल्या जबाबदार एकदा ताळ्यांनी स्वागत करूया स्वर साई शिगमोत्सव मंडळ म्हापसा
देव बरें करूं. हे आशिल्ले स्वर साई म्हापसा. एकदा जोरान ताळी मारून तांच्या खातीर. स्वर साई एकच मिनिट उच्च वाढले. सॉरी बाई. ओके एक मिनिट. ओके एकदा ताळी मारून त्यांच्या खातीर. ओके तुमची आवडटी जत खंयची आहा रे तुमची जा तुमकां सगळ्यांक चड आवडटा अशी. नमन बरोबर नमन. चल सगळ्यांक आयकपाक आवडटा. रेडी. शांता दुर्गे देवी तुका नमन करता गे. बोडगेश्वरा देवा तुका नमन करता पा. असे म्हणा गुरु देवा तुका नमन करता हो. असो खेळ चाले हो अंगाणी तुझ्या घे. खेळ चाले हो अंगाणी असा गाड्यानी खेळ हो रंगला रे. गाड्यानी खेळ हो रंगला रे. अशी हसत नाचत आली गे देवी बोडगेश्वराच्या भेटेला. असा धावत आला सीमेवरुनी बा शांता दुर्गे भेटेला. असे दोन्ही देव मिळून खेळ शिगम्याचा खेळ हो उत्सव झाला नगराला. थँक्यू. ओके एकदा जोरात जाऊन श्री बोडगेश्वर महाराज की. श्री बोडगेश्वर महाराज की. क्या बात आहे. ओके फुडल्या स्वातेर हांव मागता फुडलो पंगड माचेर येवपा खातीर. श्री सद्गुरू दाजान शिगमोत्सव समिती वेलिंग. ओके फुडलो पंगड मातसो मागता माचेर बेगीन मांडावळ करची. श्री सद्गुरू दाजान शिगमोत्सव समिती मातशे माचेर येयात. स्टेज सेटअप मातशे कोण तरी हांगा तर धाडात. स्टेज सेटअपांतल्यान
देव बरें करूं हे आशिल्ले ओम श्री सद्गुरू दाजान शिगमोत्सव समिती वेलिंग देव बरें करूं मना काळजांतल्यान फुडल्या सुवातेर हांव आपोवपाक सोदता माचयेर कुडचडे काकोडे शिगमोत्सव मंडळ मातशे बेगीन माचयेर येवया उशीर खूब जाल्लो आसा मातसो मागता तुमचे कडेन की मातशे बेगीन माचयेर येवन मानावळ करूया देवपाक ते सायडीक प्लीज मातशे देवपाक तशें ते सायडीक देवपाक फुडल्या सुवातेर कुडचडे काकोडे शिगमोत्सव मंडळ पोलीस डिपार्टमेंट आणि फायर अँड इमर्जन्सी सर्व्हिसेस जर लागीं आसा मातशे माचयेर येयात प्रणव नायक पोलीस डिपार्टमेंट तशेंच फायर अँड इमर्जन्सी जर आसा मातशे कोण मातशे माचयेर येयात राखणेचो देव म्हजो शिव अवतारा देव राखंडारा राखंडारा पोलीस डिपार्टमेंटच्या कोण आसा मातशे माचयेर येयात सागरा तसेच फायर अँड इमर्जन्सी जर असं त्याला मातशे माचयेर येवचे पुरवळनाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ सासायलेची आमकां देवा घालता डिपार्टमेंट ऑफ फायर अँड इमर्जन्सी तसेच डिपार्टमेंट ऑफ पोलीस बोडगेश्वर देवा तुझो खेळ खेळता पोलीस डिपार्टमेंटातल्यान असं मातशे माचयेर येयात दादा तुझी कौना ओके फायर अँड इमर्जन्सी हजर आसा जोत पेटली शिगम्याची जमले मनारा येता निरंतर देवा तुझी पालखी कानार आमच्याबरोबर असा फायर अँड इमर्जन्सी मागच्या गीतांची आणि हे एक यादस्तिक ताळयो मारूया त्यांच्या खातीर त्यांच्या सेवे खातीर कारण ही सेवा आमच्या गोंयाक आमच्या देशाक फुडें व्हरपा खातीर फायर अँड इमर्जन्सी तशेंच डिपार्टमेंट ऑफ पोलीस तांचे सुद्दां आमी हांगासर पोलीस डिपार्टमेंटाक सुद्दां हांगासर आमी भोवमान करपाक सोदता एकदां जोरान ताळयो जावनी तांच्या खातीर आमच्या सगळ्यांचे सेफ्टीची बाजू जे सांबाळटात ते म्हळ्यार पोलीस डिपार्टमेंट गोवा पोलीस देव बरें करूं थँक्यू ओके फुडल्या सुवातेर तुमच्या मुखार जे सादर करता ते म्हळ्यार कुडचडे काकोडा शिगमोत्सव मंडळ एकदा तयारी जाल्या जाल्यार आमी सुरू करूया हाजे उपरांत हिंदवी स्वराज देववाडी शिगमोत्सव समिती हांच्यानी तयारी दवरची आणि मागीर आंबेडकर समाज बोरी हांच्यानी सुद्दां तयारी दवरची शिव अवतार
बॅक स्टेज मातशी लायट दिवची हांगासर जे ढोल कशे वयर काडटा थंयसर मातशी लायट दियात. ओके. राखणेचा देवा दूध सागरा देवा कृपा सागरा दूरवर्णाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ सासायलेची आमकां देवा घालता तुका साद सासायलेची आमकां देवा घालता तुका साद बोडगेश्वर देवा तुझो खेळ खेळता कटंगाळ दादा तुझी कौन गायता जोत पेटली शिगम्याची जमले मानारा येता निरंतर देवा तुझी पालखी कानार तू शिवशंभूचा अवतार शंकर
राखणेचो देव मजो शिववतारा देव राखंडारा राखंडारा राखणेचा देवा दूध सागरा देवा कृपा सागरा दूरवर्णाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ कुल्लोपंगड कुलचडे काकोडा शिगमोत्सव मंडळ मागता त्यांच्यानी माचेर येवचे जर रेडी आसा जाल्यार माचेर येवचे एक विनवणी आसा कुल्लोपंगड मातशे माचेर येवन मानावळ आपली करची देवा तुझा खेळ खेळता कटंगाळ दादा तुझी कुलचडे काकोडा मातशे माचेर या जोत पेटली शिगम्याची जमले मानारा घेता निरंकार कुल्लोपंगड हिंदवी स्वराज्य देवाळी शिगमोत्सव मातशे तयारीन रावचे शिवशंभूचा अवतार शंकराचा अवतार शिवशंभूचा अवतार शंकराचा अवतार राखणेचो
देवरे गुरु हे आशिल्ले कुडचडे काकोडा शिगमोत्सव मंडळ एकदा जोरान ताळयो जाणी त्यांच्या खातीर. देवरे गुरु फुडल्या सुवातेर तुमच्या मुखार येता हिंदवी स्वराज्य देववाडी शिगमोत्सव समिती दिवाडे हांव मागता फुडल्या पंगडान माचेर येवचे. हांच्यानी सुद्धा तयारी दवरची. अवक्ता हिंदवी स्वराज्य मातशे माचेर येवचे. देव म्हजो शिव अवतारा देव राखंडारा राखंडारा राखणेचा देवा दूध सागरा देवा कृपा सागरा दूरवर्णाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ दूरवर्णाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ सासायलेची आमकां देवा घालता तुका सदा सासायलेची आमकां देवा घालता तुका सदा बोडगेश्वर देवा तुझा खेळ खेळता कटंगाळ दादा तुझी कौन गायता जोत पेटली शिगम्याची जमले मानारा देता निरंतर देवा तुझी पालखी कानार तू शिवशंभूचा अवतार शंकराचा अवतार शिवशंभूचा अवतार तू शंकराचा अवतार राखणेचो देव म्हजो शिव अवतारा देव राखंडारा राखंडारा राखणेचा देवा दूध सागरा देवा कृपा सागरा दूरवर्णाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ दूरवर्णाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ सासायलेची आमकां देवा घालता तुका सदा सासायलेची आमकां देवा घालता तुका सदा बोडगेश्वर देवा तुझा खेळ खेळता कटंगाळ दादा तुझी कौन
तुमच्या पुढे आता सादर करतात ते असा हिंदवी स्वराज देववाडी शिगमोत्सव समिती दिवाडे समजता एन्जॉय करा फक्त पुढे येऊ नका ओके असं भेटत राहत बघ तिथली चित्र बनवण्यात येतं ते सगळ्यांनी हे राहलं तुम्ही सगळे देववाडी दिवाडे मग ना खयचे कलांगुटे कलांगुटे तू खंय रावता आ तू घराकडे रावता बाकी सगळे बिळान रावता तू ओ बाबा ते आन्सर यो फुडें यो मरे घरान रावपी मनीस फुडें यो फुडें यो मरे असो यो असो असो तू खंय कलंगूट हय हय शाणू बाब नांव कितें नांव कितें साईरथ साईराज साईराज यो यो बाब साईराज बाब एकदा ताळयो मारा ताच्या खातीर घरान रावपी मनीस यो यो फुडें मरे यो यो रे माईन केले मुगा काटे आत्ता म्हणटालो मरे चप्पल कितें ओके तुम्ही खंयचे कलंगूट सगळे खंयचे गो तुम्ही कलंगूट ओके एक बरी तुमची जत जावन इतल्यो फामाद जती आहा मगो तुमच्यो आं ओके ये सगळे या तुम्ही यार सगळे म्हणा ताचे ओके रेडी म्हणटात मगो ओके रेडी कुडचडे काकोडे सॉरी हिंदवी स्वराज्य देववाडी रेडी आसा हिंदवी स्वराज्य देववाडी शिगमोत्सव समिती जर रेडी असा जाल्यार सुरू करूया
देव बरें करूं. हे आशिल्ले हिंदवी स्वराज देववाडी शिगमोत्सव समिती दिवाडे. मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. एक म्हत्वाची सुचोवणी आसा. हांव परत एक फावट मातशे सगळे पंगडाक लागीं मागता. पंगडाचो एक लिडर मातसो सायडीक येवचो. प्रत्येक पंगडाचो एक लिडर मातसो माझ्या लेफ्ट हँड सायडीक. प्रत्येक पंगडाचो एक लिडर मातसो माझ्या लेफ्ट हँड सायडीक येवचो. एक महत्वाचे उलोवपाचें आसा. मातशें लायट डीम करात. फुडल्या पंगडाक मातशें माणावळ करपाक जाय. ऑफ कर, टोटल ऑफ कर. पंगडाचे प्रत्येक मेंबर मातशे सायडीक येयात. एक मेंबर कोण तरी लिडर तांचो मातसो सायडीक येवन प्रथमेश आसतले हांगासर तशेंच तांचे वांगडी मातशे मेळात. हांव मागता प्रत्येक पंगडाचो एक लिडर मातशे सायडीक येयात. एक महत्वाची गोष्ट तुमकां सांगपाक सगळ्यांक खरेंच, कारण आयज आमी खुबश्यो गजाली हर्डल्स ऑर मागीर खुबश्यो गजाली म्हणपाक शकतात ज्यो आमकां एलईडी मातशी ब्लॅक करता. एलईडी फुल डार्क कर एलईडी. परत एक फावट सांगता. प्रत्येक पंगडाचो एक एक लिडर मातशे सायडीक येयात. हांगासर प्रथमेश आणि श्रवण बाब आसा. हांव मागता मातशे येयात. तुमची हजेरी लायात. मातशे एकूच मिनीट रावात. श्रवण महारुद्र संघ कोण आयला. साई स्त्री शक्ती, श्री नवदुर्गा, मंडलेश्वर. मंडळेश्वर कोण आसा. मंडळेश्वरचो कोण एकटो मेंबर कोणूय मातसो लिडर. ओके. खाणेपार. खाणेपार स्वरसाई. स्वरसाई आसा. ओम श्री सद्गुरू आसा. कुडचरे काकोडा आसा. हिंदवी स्वराज.
चे सगळ्यांकडे सांगपाक सोदता पूण ताज्या पयलीं हांव मना काळजांतल्यान जितले पंगड हांगासर आयल्या हांव तेंचे खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा एकदां प्रत्येक पंगडाक ताळयो मारया आमी तुमचे सगळे कडेन मागता एक गोष्ट ऐक रे एक गोष्ट जी म्हाका आयज खरेंच समजली ना ना ऐक तरी ऐक कित्याक ते सांगता मरे बाई खंयचो ग्रुप रे खंयचो ग्रुप आंबेडकर समाज ओके ऐक रा एकच मिनिट ओके गोंय गाजेतले बोरयेकार ए वाव बाकीबा बोरकारचो गांव असो सुंदर गांव खरंच वालर हा एक सुंदर गावा खातीर बरें ऐक एकूच गोष्ट ऐक सांगता एक गोष्ट सांगता सांगपाक ती बरें एक म्हत्वाची सूचना आसा की आमचो एक जज जो आशिल्लो ताका जेन्ना आमी हांगासर सुरू केल्ले तेन्नाच्यान येतानाच तांणी सांगिल्लें की आपल्याक बरें दिसना येवपाक पावचें नाशिल्लें म्हणून पूण तरी सुद्दां डिले करून आमी रिक्वेस्ट करून खूब आयिल्लो पूण ताचे जे इश्यूज आशिल्ले ते मातशे चड जाले ते आमी ऑलरेडी कन्वे केल्ले आसा बट आमी एक गोष्ट हांव मना काळजांतल्यान खरेंच तितलेच देव बरें करूं म्हणटा हें आमचें गोंयकारपण आनी एक म्हाजे भाव कशें सगळ्यांनी जे समजून घेतला हांव खरेंच सलाम करता प्रत्येक ग्रुपाक कारण हे सगळे ग्रुप जे आसा इतली मेहनत घेता आणि ह्या वेळार जेन्ना समजून घेता तेन्ना खरेंच मना काळजांतल्यान खूब बरें दिसता देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं खरेंच खूब विजय असो भाई तू एकदाचो कितें तें म्हणा एकदाचें व्हडलें राव येता स्लोगन राव रे राव ऐक तुम्ही सगळे जाण बोरयेचे वालेर यो फुडें यो मरे अरे तू फुडें यो म्हण व्हडल्यान म्हण यो रे घे म्हण नेटान म्हण शाकोती मेवणी केल्या मुगा गाडी जावय भक्त शाकोती मेवणी बैठा पीठ मेवढा भाजता चपाती मेवणी बैठा पीठ मेवढा भाजता चपाती होती अजून गावाना बावोजी मावळ्या पावना छोट्या काजिनिया काटो घेऊन आम्ही मुठ्या पुजूया योग छोट्या काजिनिया काटो घेऊन आम्ही मुठ्या पुजूया काटो घेऊन आम्ही मुठ्या पुजूया योग छोट्या काजिनिया जत्रेचे खाजे काढ्यो पड्यो शाडूची बायले सवारे साड्यो हे जाणी बरयला ते पिंगे मास्तर एकदा जोरान ताळयो जाणी ताज्या खातीर सुंदर रचना आणि खरंच तुम्ही सगळे कलंगूट तुम्ही परफॉर्म कित्याक करूंक ना रे येवपाचें मरे आयज मजा येतली हल्ली बट वालेर खरेंच वालेर तुमकां सगळ्यांक खूब सुंदर तुमच्यो जती आशिल्ल्यो बाई खंय गेलो ओ बाई खंयचो ग्रुप रे तुमचो राव बरोबर बट ही फ्रेंडली फायट आसा ती पळोवपाक बरी दिसता बाई खंयचो आंबेडकर समाज सुरू करूया बरें बाई एका फुडें सगळ्यात पयली मास्तर आसा मजा पळय रा मास्तर मायनं केल्या मुगा गाठी लास्ट इयर गाजली ओके रा मायन केल्या मुगा गाठी लास्ट इयर गाजली ह्या वर्सा शाकोती अजून गावना पावना कितें आशिल्लें तकलेन तें म्हाका सांग आनी म्हाका सांगलेलें तेच सांगा पळय
तेथून बसल्या भांगराची. होय, कोणाचे असू सरकार, कोणाचे असू सरकार, सगळ्यांपुढे बरेकार. कोळंगूटच्या भावोजीक शागोती केन्नाच मेळची ना, केन्नाच मेळची ना, केन्नाच मेळची ना. सो ताका एक कारण आसा. भावोजी जेन्ना मावड्या पावता, आतां तूंय भावोजी खंयचो तरी, भावोजी जेन्ना मावड्या पावता, जर शागोती मेळ्ळी, एंड ऑफ स्टोरी. द स्टोरी शीट कंटिन्यू न्ही रे. 2025 मुगागाटी, 2026 शागोतीच गावना. ताच्या नंतर मागीर शेवते आयले, ताच्या नंतर भाटकार आयलो. शेवत्याचे म्हाका सगळें आवडले. योगो शेवत्यो काजी न्ही. पळय, शिगमो केन्ना जाता? शिगमो जाता गिमान, बरोबर. शिशिरोत्सव, ग्रीष्म, म्हणून ताका शिगमो म्हणटा. जो जेन्ना शिगमो जाता तेन्नाच काजी जाता, बरोबर. तेन्नाच मुट्टे वळप आसता, मागीर निरो आसता, ताच्या नंतर मुट्टे, मागीर ताच्या नंतर ती बाकी कितें कितें आसता, बरोबर. सो ताच्या खातीर योगो शेवत्या काजीनी या, कांटो घेवन आमी मुट्टे पुजूया, बरोबर. आनी मागीर जात्रेचे खाजे काडयो बोडयो. सो जेन्ना आमचे पयलीं सगळे जाण हिंदू, बरोबर. हिंदू आसतना पयलीं आमी खाजे म्हणटाले. खाजे जेन्ना काडयो बोडयो जाल्यो पळय, तेन्ना कन्वर्जन जालें, बरोबर. म्हणून ते जात्रेचे खाजे काडयो बोडयो फॉरेन साडयो नासता. बरे का रेडी रे? राव कोणाचे जाव सरकार, वालोर. मायन केल्या मुगा गाठी जावय मागता, मायन केल्या मुगा गाठी जावय माग. मेवणी मैटा पीठ मेवणो भाजता चपाती, मेवणी मैटा पीठ मेवणो भाजता चपाती. शागोती अजून भावोजी मावड्या पावना. योग शेवत्या काजिनिया, काटो घेऊन आम्ही मुट्टे पुजूया. योग शेवत्या काजिनिया, काटो घेऊन आम्ही मुट्टे पुजूया. जात्रेचे खाज शाणूची बायल असता फॉरेन साडयो. भाटकांनी माळा शेवत्या माडो, भाटकाराचे पोट जाला जात्रे बोमाडो. ओसय बाई एका वळखता मरे तुम्ही. हॅलो गायज, हॅलो काय आमगेलो हे म्हणटा. अरे गुदरे ढोल तासो वाजे रे वाजे गाड्या, रोमटाच्या तालार नाच रे गाड्या. ढोल तासो वाजे रे वाजे गाड्या, रोमटाच्या तालार नाच रे गाड्या. चाफ पिल्लाड्यार, चाफ्याचो परमळ वाड्यार. चाफ पिल्लाड्यार, चाफ्याचो परमळ वाड्यार. टुणूक टेड्या टुणूक देव बरें करूं फुडल्या स्वातेर. पूण ताच्या पयलीं बोरयेकर हांगासर आहा, तांच्यानी म्हाका उजरत सांगला. म्हाका 21 मिनटां खातीर म्हणा बेगीन म्हणा. 21 मिनटां म्हण. कोणाला आसू रे सरकार, गजैतले बोरयेक. कोणाला आसू रे सरकार, असे
असे नवदुर्गे दिवस पेटा मोतियाचे साई बाबा तोरण घातला आम्यापणाचे असे नवदुर्गे दिवस पेटा मोतियाचे साई बाबा तोरण घातला आम्यापणाचे या गुरुचे भक्त आम्ही. देव बरें करूं. म्हाका दिसता सकाळच्या अडिजांक ही एनर्जी खरेंच बोरयेकारा खातीर ताळयो मारे एकदा जोरान. ओके रेडी. फुडल्या स्वातेर तुमच्या मुखार येता आंबेडकर समाज बोरे. एकूच ऐकात. तुमका तुमच्या ग्रुपाचेर विश्वास असा मरे बरे परफॉर्म करतले. फक्त सकयल्यान तुम्ही म्हणचे ना मरे ते म्हणटाना कारण इतलेच करूया. ओके मातशें फेअर जजींग जावनी. मातशें फाटल्यान चला जजीसांक त्रास जावं नाका. मातशें फुडें आहा ते तांकां आसूनी मातशें फुडें आहा ते फाटल्यान चला. ओके रेडी बाई रेडी बाई.
क्या बात, क्या बात, क्या बात. एकदा जोरात ताळ्या जाऊ दे आंबेडकर समाज बोर यांच्या खातीर आणि जोरात ताळ्या जाऊ तुमच्या खातीर, तुमच्या एनर्जी खातीर. देव बरे करू. हे आशिल्ले आंबेडकर समाज बोरी. देव बरे करू. शेवटचं पंगड फुडल्या स्वातेर लास्ट शेवटचं पंगड सुयोग शिगमोत्सव मंडळ हडपय हांव मागता त्यांच्यानी माचेर आपली मानावळ करची. सुयोग शिगमोत्सव मंडळ सुयोग हांव मागता सचिन रिवणकर बाब मातसो माचेर येवचो. जे पेंटिंग तांणी वडलच्यान काडला ते मातशे तुमच्या मुखार दवरपाक सोदता. एकदा जोरान ताळयांनी स्वागत करूया बाब सचिन रिवणकर. आणि हे पेंटिंग तांणी वडलच्यान ड्रॉ केल्ले लायव्ह पेंटिंग तुमच्या मुखार आमी दवरता. एकदा जोरान ताळयांनी ताचे स्वागत करूया. आयच्या ह्या वेळावयले स्पेशल चित्र एकदा जोरान ताळयो जावन सुंदर चित्र तांणी काडिल्लें आसा. थँक्यू सचिन बाब. कशें दिसलें तुमकां हांगासर येवन पयलीं सांग. बरें दिसलें. आतां मेरेन हांव सदां देवळांनी कल्चरल इव्हेंट्सांनी पेंट करतालो. पयल्या फावटी अशा इव्हेंटान पेंट करता. पण खूब बरें दिसलें. गोंयचे सगळे जे रोमुटा मेळ आसा तितूंतले जे कॅरेक्टर आसा स्पेशल कॅरेक्टर तेंचे कोलाज करपाचो म्हाजो एक उद्देश आशिल्लो. आनी खरेंच जे कॅरेक्टर आसा न्ही तेंच्या कडेन इतले पेशन्स आसा ते म्हज्या खातीर 40 मिनटां 1 वर अशे ते उबे रावले म्हाज्या खातीर. म्हाका दिसता तांकां सगळ्या लागून ताळे जावच्यो. सगळे जे कॅरेक्टर आसा जितले ह्या अजुनूय खूब कॅरेक्टर काडपाची इच्छा आसा बट सद्या इतले काडपाक पावलो हांव. देव बरें करूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. एकदा जोरान ताळयो जावन ताचे खातीर. ओके शेवटचो पंगड हांव मागता सुयोग शिगमोत्सव समिती हांच्यांनी माचेर आपली मानावळ करची. पूण शेवटचो पंगड जावच्या पयलीं एक गोश्ट भाई सगळ्यांक सांगता जे पंगड आयले आनी लोक आयल्या तुम्ही ह्या वेळार ड्रायव्ह करून वयतना बायक चलयतना प्लीज मातशें सांबाळून चलात. इतलेंच मागता. सगळे जाण सेफली घरा पावपाक जाय. आपल्या पंगडाच्या सगळ्या मेंबरांची काळजी घेया. सगळे पंगडा लागीं मागता की प्लीज सेफली आणि सुशेगाद गाडयो चलोवन घरा चला. शेवटचो पंगड तुमच्या मुखार येता. हांव मागता की सुयोग शिगमोत्सव मंडळ हांच्यांनी मानावळ करची. ओके फाल्यां तुम्ही व्हिडिओ सगळे पंगड किंवा सगळे जे हांगाचे श्रोते आसा त्यांच्यानी व्हिडिओज बीन तुम्ही अपलोड करतना प्लीज 4 कॉर्नर्स ओसय आणि म्हाकाय बीन टॅग केल्यार जाता. म्हजें नांव सचिन सुल्लेकर आसा इंस्टाग्रामाचेर बीन. बट मातशें शेअर करात गोष्टी. पण ओदोलचो स्लोगन आवडलो म्हाका. परत म्हण मरतो. फोंड्या कोणाचो सरकार रे.
प्रथमेश बाब मातसो फुडें येवचो. हांव मागता ओमकार मेलोडीज हांचे कडल्यान जर कोण आसा जाल्यार मातसो माचेर येवचो. ओमकार मेलोडीज. राखणेचो देव म्हजो शिव अवतारा देव राखंडारा राखंडारा राखणेचा देवा दूध सागरा देवा कृपा सागरा दूरवर्णाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ दूरवर्णाथ आदिनाथ नाथाचो नाथ सासायलेची आमकां देवा घालता तुका सदा सासायलेची आमकां देवा घालता तुका सदा बोडगेश्वर देवा तुझा ओमकार मेलोडीज कोण आसा जाल्यार माचेर येवचो मातसो. कटंगाळ दादा तुझी कवना श्रवण बाब. श्रवण नाईक जर आसा मातसो माचेर येवचो. पेटेली शिगम्याची जमले मांडारा येता निरंकार देवा तुझी पालखी आत्ताच्या ग्रुपान परफॉर्म केले तांच्याकडे ब्लोवर जर असेल मातसो माचेर हाडटा. कोणाकडे जर ब्लोवर आसा मातसो बेगीन सुरू करया. जर ब्लोवर आसा जाल्यार मातशे काडपाक गावतले. ओमकार मेलोडीज हांचे वाटेंतल्यान जर अजय नाईक जर आसा जाल्यार मातसो माचेर येवचो. हांव मागता प्रथमेश हांच्यांनी तांकां मानचिन्ह भेटोवचें. लायट्स प्लीज लायट. देव बरें करूं अजय बाब.
ओके मातशे तुम्ही सायडीक वता सारकेच फुडें हा मातशे सायडीक चला प्लीज सामके फुडें पावले सामकेच मातसो सायडीक रावया तो भाई तो थंय रावन रावन तो बसलो धीरज धीरज बाब ओके सुयोग रेडी सुयोग रेडी आसा सुयोग रेडी आसा रेडी न्ही ओके शेवटचो पंगड आसा आणि ताजे उपरांत थोड्याच वेळान आमी आयचे विनर्स डिक्लेअर करतले आमचे दोनूय जज ऑलरेडी रेडी आसा शेवटचो पंगड तुमच्या मुखार सादर करता सुयोग रेडी आसा जाल्यार आमी सुरू करूया मातशी बेगीन मानवळ करची इतलेच मागता बाई रेडी रेडी
ओके सुयोग भाई डन ओके फुडल्या सुवातेर तुमच्या मुखार येता शेवटचो पंगड या सर्तीचो ओसय सीझन 3चो शेवटचो पंगड सुयोग शिगमो उत्सव मंडळ आडपय एकदा जोरान ताळयांनी त्यांचे स्वागत करूया.
विनय बाप माचेरियो, सनीश बाप, शुभम, मोरेश्वर आणि कौशिक. मग तर समीक्षा देसाई जर लागी असेल मातशे माचेरियोचे. समीक्षा देसाई एकदा ताळीने स्वागत करूया आणि एक खामो 4 कॉर्नर्सचो. तसेच हांव मागता अश्विन कुमार नाईक जर असं जाल्यार मातसो माचेर येवचो. हॅलो, आमचे सगळे मातशे माचेर यात फोक कॉर्नर्साचे. आदी ओके ओके, नो प्रॉब्लेम. साई सगळे माचेर यात. सन्मेश, आकाश परब, आमचे कोण मेंबर आसात ते सगळे मातशे माचेर यात. फोटोग्राफर सोडून, कित्याक आमचे फोटो मारूंक जाय. राजीव कवलेकर जर असं जर मातशे माचेर येवचे. राजू बाब मातशे माचेर येवचे. राजू कोलवेकर बाब. एक बारीकशी यादस्तिक 4 कॉर्नर्सच्या टीमी वतीन. देव बरें करूं राजीव बाब तुमच्या सपोर्टा खातीर. चड ताळयो मारपाक लावचो ना, फक्त विनर्सांक आमी नेटान ताळयो मारुया. जर रिजल्ट रेडी आसा जाल्यार हांव सगळे टीव्ही लागीं मागता की तांच्यांनी एकदां मातशे माचेर यात सगळे जाण. 4 कॉर्नर्स आणि बेटर फोंडा मातशे फुडें यात. एकदां जोरान ताळयो जावन ह्या टीमी खातीर जांच्यांनी ओसय सीझन 3 घडोवन हाडला लास्ट इयर आणि ह्या वर्सा ह्याच टीमीन तुमच्या मुखार हे सगळे. एकदां जोरान ताळयो जावन तांच्या खातीर. खऱ्यांनीच दीस रात मेहनत घेवन हो येदो व्हडलो सेटअप जांच्यांनी रेडी केला.
तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळे पंगड जे हांगासर आयज पार्टिसिपेट जाल्ले खऱ्यांनीच आमचे गोंयकारपण कितें आसा हे दाखोवपाचो यत्न ह्या सगळ्या पंगडांनी केला. ते सगळ्या पंगडा खातीर एकदा जोरान ताळयो जावनी पंगडा खातीर सुंदर अशें सादरीकरण प्रत्येक पंगडान आयज केल्लें आसा फर्स्ट टील लास्ट पर्यंत. आणि एकदा जोरान ताळयो जावनी आमच्या सगळ्यां खातीर तुमी आशिल्ले म्हणून हे फेस्टिवल हांगासर जावपाक पावले. येदे व्हडले देव बरें करूं. एकदा जोरान तुमच्या खातीर ताळयो मारा स्वता खातीर. सकाळची 3 वरां जाल्या 3:30 जाली आणि तुम्ही सगळे जाण रावले हांगासर. हे खरेंच खूप तोखणाय करपा सारकी गोष्ट आसा. जर रिजल्ट रेडी आसा जाल्यार आमी मात ओके सर. पूर्ण रिझल्ट मला वाटतं रेडी आहे. मी बोलू इच्छितो आमचे दोन्ही जजेस त्यांना व्यासपीठावर येण्यास आमंत्रित करतो. आपल्यासोबत आहे सुजित सोनमजी तसंच प्रसाद पाद्देजी. एकदा जोरान त्यांच्या ताळयांनी स्वागत करूया. आमचे आयचे परीक्षणाची बाजू ज्यांच्यानी सांभाळते दोन्ही जजेस आमच्या बरोबर आसा. ओके रिझल्ट माझे कडेन आयिल्लो आसा. फक्त फायनल टॅली ना म्हजे कडेन. सो ते आमी लायव्ह हांगासर टॅली करपाचो प्रयत्न करता. हांगासर स्क्रिनीचेर तुमकां दोन्ही जजीसांचे मार्क्स जे आसा ते म्हाजे कडेन आसात ते हांव सांगतलो. तशें हांगासर एक मार्क्स आमी घालीत वतले. पूण ताच्या आधी सर 2 शब्द तुमच्या वतीने काहीतरी इथे म्हणजे कसं झाला परफॉर्मन्स काय वाटलं तुम्हाला त्याच्याबद्दल. सगळ्यांका नमस्कार. म्हाका कोंकणी बोलूंक येत ना याचा खूप वाईट वाटतं पण मी मालवणी बोलू शकते कारण मी देवगडचो असं आहे. हां मी आता 22-23 वर्ष झाली म्हाका मुंबईमध्ये असं आहे मी. आणि माझं सगळं लहानपण आणि 10वी पर्यंतचं शिक्षण देवगडातच झालेलं त्याच्यामुळे म्हाका मालवणी उत्तम बोलूक येता. माझे सगळे मित्र मालवणी आहेत
आणि हय्योन म्हाका खूपच बरा वाटला. बालगोपाळ जेवढे आत्ता सगळ्यात डान्समध्ये सहभागी होते त्यांना माझ्याकडसून खूप खूप प्रेम. आत्ता 3 वाजेपर्यंत सुद्धा त्यांची एनर्जी संपली नाही, एवढी जबरदस्त त्यांनी कामगिरी केलेली आहे. आणि सगळ्या ग्रुपने जेवढे सहभागी झाले होते त्या सगळ्यांची एनर्जी कमाल होती. आत्तापर्यंत जेवढे परफॉर्मन्स झाले सगळे अप्रतिम होते. फक्त आजच्या दिवशीचा जो परफॉर्मन्स चांगला असेल त्याला आमच्याकडून मार्क दिले गेले आहेत. असं नाही की बाकीचे ते काही कमी होते, पण आजच्या दिवशीचा विनर, आजचा परफॉर्मन्स ज्याने चांगला दिला तोच असेल. सगळ्यांना माझ्याकडून शुभेच्छा. आणि ओसाई आणि 4 कॉर्नर्स सगळे यांचे जेवढे मेंबर्स आहेत त्यांनी उत्तम सहकार्य केलं आणि उत्तम आमची अरेंजमेंट केली. सगळ्यांचे खूप खूप धन्यवाद. नमस्कार. मला कोकणी येत नाही, मी पुण्याचा आहे, मला मराठी येतं. यापेक्षा स्पष्टपणे पुणेकर दुसरं काही बोलू शकत नाही हो. सगळ्यात आधी जसं प्रसाद सर म्हणाले तसंच की आपण सुद्धा, आपली टीम सुद्धा, इंडियन टीम खेळायला जाते त्या पूर्ण 11 टीममध्ये एकाचीच कोणाची तरी उत्तम बॅटिंग होते किंवा दोघांची होते. तो दिवस त्या दोघांचा असतो. याचा अर्थ असा नाही की टीममधले 10-8 उरलेले खेळाडू वाईट खेळले, असा अर्थ त्याचा कधी होत नाही. पण त्या दोघांचा तो दिवस होता म्हणून त्या दोघांनी ती मॅच काढली. तसंच या पूर्ण स्पर्धेमध्ये सगळे संघ अतिशय अप्रतिम उत्तम सादरीकरण त्यांनी केलेलं. एकदा जोरदार टाळ्या सगळ्या संघांसाठी. आणखीन एक गोवा असं म्हणलं की ही सुद्धा जी गोष्ट आहे, ही जी परंपरा आहे, ही सुद्धा जगापर्यंत पोहोचवण्याचं जे तुम्ही काम करताय त्यासाठी खूप खूप धन्यवाद. मनापासून तुमचे धन्यवाद मागतो. आणि या सगळ्यांचेच एकदा जोरदार टाळ्या तुमच्या सर्वांसाठी, कारण ही परंपरा पुढे गेलीच पाहिजे. आणि एक बेसिक प्रश्न माझ्याकडनं असं विचारावंसं वाटतं की ढोल ताशा हा कशासाठी वापरला जातो, तुम्हाला काय माहिती आहे का? किंवा कशासाठी वापरला जात होता? ढोल ताशाचं मूळ काय हे कोणाला माहिती आहे का? नाही? ओके. मी पुणेकर आहे, मी आगाऊ आहे पहिल्यापासून. मी सांगतो तुम्हाला, ढोल ताशा हे खरं तर रणवाद्य, रणांगणामध्ये वापरलं जे जातं ते वाद्य म्हणजेच ढोल ताशा. यामागे 2 कारण आहेत, एक सायकोलॉजिकल आणि एक सायंटिफिक. सायंटिफिक रिझन असं की तुम्ही ढोल ताशाचा आवाज ऐकल्यानंतर, त्याचा नाद ऐकल्यानंतर ऑटोमॅटिकली तुमच्या ब्लड प्रेशरमध्ये थोडासा राईज होतो, म्हणजे थोडंसं वाढतं तुमचं ब्लड प्रेशर. हे रणांगणामध्ये कशासाठी वापरायचं तर लढाई, युद्ध चालू असताना तुम्ही समोरच्यावर वार करताय, ते रक्त उडतंय, त्या रक्ताचं सुद्धा तुम्हाला काहीही न वाटता तुम्ही युद्ध करावं यासाठी तुमच्या अंगातलं ब्लड प्रेशर हे जास्त वाढवण्याचं काम हे वादन करायचं. हे झालं सायंटिफिक रिझन. आणि दुसरं सायकोलॉजिकल रिझन असं की 2 राजांमध्ये जेव्हा लढाया व्हायच्या तेव्हा ढोलताशा वादन करत राजा हा दुसऱ्या राजावरती स्वारी करायचा. कशासाठी तर समोरच्याला हे कळण्यासाठी की या राजाचा येण्याचा आवाज जर एवढा असेल तर त्याचा आघात किती जोरात असेल. हे सायकोलॉजिकल रिझन. यासाठी ढोलताशा वापरले जात होते. आणि नंतर कालानुरूपाने ते ढोलताशा हे वाद्य हे मंगल स्वरूप म्हणून त्याला प्राप्त झालं. ही सगळी ढोलताशाची कहाणी आहे. ही जिथे जिथे म्हणून आम्ही जायचा प्रयत्न करतो, जिथे जिथे आम्हाला बोलवलं जातं तिथे तिथे हा इतिहास पोचवणं हे मी माझं कर्तव्य समजतो. कारण गेली 35 वर्ष ढोल ताशा या वाद्याशी निगडीत असल्यामुळे हा सगळा पोचवण्याचा प्रयत्न आमचा छोटासा आहे. आणि आम्हाला इथे बोलवल्याबद्दल खूप खूप धन्यवाद. थँक्यू सो मच. तुम्हा सगळ्यांचेच एक खूप वेगळा अनुभव मिळाला. पुन्हा एकदा तुम्हा सगळ्यांचे धन्यवाद. थँक्यू सो मच. मी पुन्हा एकदा 4 कॉर्नर्स, बेटर फोंडा, ओसाईचे सगळे माझे मित्र आहेत त्या सगळ्यांचे मी खूप खूप आभार मानतो आणि पुन्हा यायला आवडेल अशी इच्छा व्यक्त करतो.
मालवणीत आणि गोव्यात पण आम्ही म्हणतो देव बरे करू सर. ओके, सो रिझल्टाचो वेळ जाल्लो आसा. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यान पयलीं आनी सेफली घरा सरात हे पयली मॅसेज दिता, कारण रिझल्ट आयकल्या उपरांत कोण सगळे जाण आपल्या सिटा वयले उठ्ठले. सो एक्सेल शीट जर प्ले करूं शकता. ओके, फ्रॉम फर्स्ट परफॉर्मन्स, पयले परफॉर्मन्स आशिल्ले महारुद्र एकसंघ. हांव दोन्ही जजीसांचे मार्क्स जे आसा ते हांव सांगपाक सोदतां. 3 ग्रुप जे आसा ते ओवर 17 जाल्ले, म्हणजे 17 मिनटाच्या वयर आशिल्ले. तांचे पॉयंट्सूय थंयसरूच तुमकां मायनस जाताना दिश्टी पडटले. सगळ्यात पयलीं महारुद्र एक संघ, तातूंत मायनस कांय पॉयंट्स ना तांचे. पयले जजाचे जे मार्क्स आसा ते आसा आउट ऑफ 100 मार्क्स हे आशिल्ले 54 मार्क्स. जज 1 54, जज 2 चे मार्क्स आमी अजिबात कन्सिडर करिना. जज 3 चे मार्क्स आसा 73. दुसरो पंगड जो आशिल्लो साई स्त्री शक्ती फिटनेस फर्स्ट, तांचे जज 1 जो आसा ताका 52 मार्क्स पडिल्ले आसा आणि जज 3 जो आसा ताका 83 मार्क्स पडिल्ले आसा. तिसरो आणि चौथो ग्रुप जो आसा तांच्यांनी परफॉर्म करूंक नाशिल्ले. पाचवो ग्रुप श्री नवदुर्गा शिगमोत्सव अँड कल्चरल समिती मडकय. पयलो जज आसा ताचे 62 मार्क्स पडिल्ले आसा आणि दुसऱ्या जजाचे मार्क्स जे आसा ते 90. हांगासर तांचे परफॉर्मन्स 17.19 जाल्ले आसा, सो ताका डिडक्शन आसतले 5 मार्क्स. सव्वो जो पंगड आसा तो आसा श्री मंडलेश्वर मानागुरू शिगमोत्सव शिरोडा. हांचे पयले जजाचे मार्क्स आसा 62, दुसरे जजाचे मार्क्स आसा 95. ताजे उपरांत सातवो जो पंगड आसा तो खांडेपार शिगमोत्सव समिती. ताजे पयले जजाचे मार्क्स आसा 63 आणि दुसऱ्या जजाचे मार्क्स आसा 84. ताजे उपरांत श्री स्वरसाई शिगमोत्सव मंडळ म्हापसा. हातूर पयले जजाचे मार्क्स आसा 67 आणि दुसऱ्या जजाचे मार्क्स आसा 90. पूण तांचे 17.29 जाल्ल्या कारणान तांचे मायनसान वता. नववो ग्रुप आशिल्लो ओम श्री सद्गुरू शिगमोत्सव समिती. तांचे पयले जजाचे मार्क्स आसा 63, दुसऱ्या जजाचे मार्क्स आसा 81. ताजे उपरांत 10वो पंगड जो आशिल्लो कुडचडे काकोडा शिगमोत्सव मंडळ. तांचे पयले जजाचे मार्क्स आसा 64 आणि दुसऱ्या जजाचे मार्क्स आसा 86. कुडचडे बरोबर. ताजे उपरांत हिंदवी स्वराज्य देववाडी शिगमोत्सव समिती. पयले जजाचे मार्क्स आसा 59, दुसऱ्या जजाचे मार्क्स आसा 82. पूण हांगासर तांचे 19.40 मिनिट्स जाल्ले आसा, सो कितले मायनस जाता तांचे 10. ओके. 12वो पंगड आंबेडकर समाज बोरी. पयले जजाचे मार्क्स आसा 65 पॉइंट्स आणि दुसऱ्या जजाचे मार्क्स आसा 95 पॉइंट. सुयोग शिगमोत्सव समिती, सुयोग शिगमोत्सव मंडळ आडपय. हांचे पयल्या जजाचे मार्क्स आसा 66 पॉइंट्स आणि दुसऱ्या जजाचे मार्क्स आसा 82 पॉइंट्स.
हो आसा फायनल रिझल्ट तुमच्या मुखार. हांव मागता एकदा क्रॉस चॅक करपाक. क्रॉस चॅक कर सगळो रिझल्ट फुल.
प्रणेश बाब ऑफिशियल व्हिडिओग्राफर जो आशिल्लो मातसो माचेर येवचो.